सर्वेस्पो तुमचे सवे आसो, तुमचे सवे आसो. सामाथेवा परमाने जेजू क्रिस्ताची शुभवार्ता. महिमा तुका सोमिया. माथेवाचो शुभ वर्तमान आनी आवस्वर 19-26 पर्यंत. Matthew's Gospel chapter 6 verses 19 to 24. सरगार पुंजोमची दिरवी. संवसारांत तुमकां दिरवी पुंजय नाकात. हांगा कला मांडटा आनी कीट खाता आनी सोर खान्न घालना गयतात. पूण दिरवी पुंजय ह्या सरगार थंय कला मांडना, कीट खायना आनी सोर खान्न घालना गयनात. कित्याक जंय तुजें दिरवी आसा थंय तुजें काळीजी आसतलें. दोळो कुडीचो दिवो. तुजे दोळे सारके आसा जाल्यार सगळे तुज्या कुडींत उजवाड आसतलो. पूण तुजे दोळे पाड जाते जाल्यार सगळे तुज्या कुडींत काळोख पडटलो. तुजे भितर आसलेलो उजवाडच काळोख जायत जाल्यार काळोख असो कितलो भिरांकूळ जायनाये. कोणाक दोगदनयांची साखरी करूंक साध्य ना. कारण एकच तो एकल्याचो द्वेश करतलो आनी दुसऱ्याचो मोग करतलो, वा तो पयल्याक लाभ जातलो आनी दुसऱ्याची बेपरवा करतलो. तुमच्यान दुडवाची देवाची साखरी करूंक जायना. देवाचे उतर हे वाखणे तुका क्रिस्ता. जंय तर तुजें दिरवें आसा थंयसर तुजें काळीजी आसतलें. फाटल्या दिसांनी जायत्यांनी म्हाका जायते व्हिडिओ फॉरवर्ड केल्यात. आनी एक ल्हानसो व्हिडिओ हांवें पळयलो. थंय जाल्ल्या अहमदाबाद थंय एअरपोर्टांत जाल्ल्या त्या अवघडा विशयांत. एअरपोर्टांत एक 3-4 वर्सांचें भुरगें आपल्या बापायक ताणें आरोवन धरलां आनी रडोंत आसा. बापायक वचोंक दिना. नाका डॅडी, हेचे नाका डॅडी म्हणून. इतलो वेळ ताणें आरोवन धरलां गे, रडोंत आसा गे. दुसऱ्यान त्या भुरग्याक बापाय ताणें वोण काडूंक पळयल्यार तें इतलें चिटकालां गी, बापायक वचोंकूच दिना. पूण जाल्यार ताका वचोंकूच आसा देखून त्या भुरग्याक वोण म्हणल्या बरी काण घेवन आनी बापायक वचोंक तांणी वाट करून दिली. आनी कितें घडलां म्हणल्यार तुमकां म्हाका आमकां हर एकल्याक कळीत आसा. पूण थंय सकला एक तांणी एक बरयल्लें अशें, गांवांत पेज आनी चटणी खावन जियेल्यार पुरो, अशें दुडवाच्या आशेन कोणाक घडचें नाका म्हणून. आनी एक व्हिडिओ खालस हांवें पळयलो. व्हडल्यो व्हडल्यो 4 गाडयो येतात. एक थार गाडी आनी ताजे उपरांत आनीक चड मोलादीक गाडयो 3. तशें 5वी गाडी जावन आसा एक एम्बुलन्स. आनी एकलो गुरुजी म्हणटा ह्या पयलींच्या गाडयेचें मोल 25 लाख, दुसऱ्या गाडयेचें मोल 60 लाख, तिसऱ्या गाडयेचें मोल 2 करोड आनी ताज्या मुखल्या गाडयेचें मोल 6 करोड. पूण ह्या सर गाडयांचो मालक त्या एम्बुलन्सांत मोडेन जावन न्हिदोवन आसा म्हणून. इतल्यो गाडयो आसोनी, इतली ग्रेस काय आसोनी, निमाणे तो कितें वर्ण येता. देखून तो म्हज्या एका कंतरान तुमी आयकलां न्ही, कितेंच ना आमचें म्हणलें कितेंच ना, हाडूंक ना काय हाडूंक ना, जल्मातना हाडूंक ना, हाडूंक ना काय हाडूंक ना, जल्मातना हाडूंक ना. म्हजी मोटर गाडी, म्हजी घटमूट बॉडी, म्हजो डियर डॅडी कोणी येवची ना. म्हजी मोटर गाडी, म्हजी घटमूट बॉडी, म्हजो डियर डॅडी कोणी येवची ना. कितेंच ना आमचें म्हणलें कितेंच ना, हाडूंक ना काय हाडूंक ना, जल्मातना हाडूंक ना, हाडूंक ना काय हाडूंक ना, जल्मातना हाडूंक ना. आज देवाचें उतर आमकां सत्राय दिता.
हांगा आयिल्ल्या तुका आनी म्हाका आमकां निरंतरी सत्राय मेळटा. संवसारी मनशांक देवाच्या उतरां मुखांत सत्राय न्ही, असल्या गणिता मुखांत सत्राय देव दिता. भावां भयणी, सभाजांच्या मनांत ही सवालां उपजाल्यांत. तांणी कितें वायट केलां म्हणून ते अवघड आसा पडलें. तांणी कांयच वायट करूं ना, पूण तितल्या जाणांक जाल्ल्या त्या अवघडा मुखांतर देव हेरांक लाखाच्या लोकांक, करोडांच्या लोकांक सत्राय दिवन आसा. आजी जायत्यांक कळीत ना. आतां आमी उलोवन आसतना शरणाक सोपन पडलां खंय थंय पंत्यार 5 वरार हांगा लोक भरतलो गी जागो आसचो ना. थंय स्टॉलांत आमचे वॉलंटियर्स पळय चिटकोन रावतले म्हणून हांवें सांगलें असली परिस्थिती वेगळी येतली म्हणून. असली परिस्थिती उपजातली जी झुजां आतां जावन आसात. जावं दी इराणांत, इज्रायलांत, या लेबनानांत, या युक्रेनांत, या रशियांत, हेर जाग्यांनी भाव म्हयन्यानो विस्तारतली. लोकांक घाल जातलो, आखांत भिरांत सगळ्या संवसारार उपजातली. आनी त्या दाळा बुजोवणे खातीर, धैर्य जोडचे खातीर सगळ्यांक देवाचे उतरा वरवीं ते धैर्य ती बुजोवन जोडूंक हांगासर येजे पडटले. कित्याक म्हळ्यार असली परिस्थिती अजून आतांच आमच्या दोळ्या मुखार आमी पळयता. पूण मनशाक थंय न्ही कितें जाता, आमकां कितें. तुमी पळयलां गी, तुमी इल्लोसो न्यूज पळयला जाल्यार इराणांत लाखांनी लोक आपल्या गाडयेर केवल आपणाक जाय अश्यो गरजेच्यो वस्तू घेवन थंय इल्ले वस्तूर आनी इल्लें कितें खाण वरवीं घेवन थंय तावन धांवता. लाखांनी लोक थंय तावन हांगा रावल्यार आमकां आनी मरानंतर राखोन आसा म्हणल्यार. मात्र तुमी पळयलें इराणान शिकतली MBBSची ती स्टुडंट्स, तांचे शिकप थंयसर सोड न्हू म्हणटात न्ही जीव उरल्यार मागोन कथा म्हणून. तशें तांकां वेगळी पार्टी हाडलां आनी पार्टी हाडटना कांयच तांकां थंय तावन घेवन येवंक जायना. जाकोबाच्या पत्रांत अवस्व 4 आनी वळ 13 तावन 17 पर्यंत ऐका. देवाचें उतर आमकां कितें सत्राय दिता ऐका. आमी आनीक ह्या संवसाराक चिटकात तर आशेतां तर देवाचें उतर आसा आमकां गुंडायेन आमकां ही समजून दितलें. ऐका जेम्स चॅप्टर 4 वर्स 13 to 17. आज वा फाल्याण्या शहराक आमी वेतल्या. आज वा फाल्याण्या शहराक आमी वेतल्या. एक वर्सभर आमी थंय रावतल्या. आमी थंयसर रावतल्या आनी व्यापार करून दुडू पुंजयतल्या. व्यापार करतल्या, दुडू पुंजयतल्या अशें म्हणटले न्हू. अशें म्हणटल्या न्हू. ऐका फाल्यां कितें घडटलें तें तुमकां कळीत ना. फाल्यां कितें घडटलें तें तुमकां कळीत ना. आमकां कळीत आसा गे सांगा. फाल्यां आमच्या मंगळुरांत कितें घडटलें आमकां कळीत आसा गे. आमच्या परिसरांत आमच्याच शेजारा कितें घडटलें आमकां कळीत आसा गे. फाल्यां कितें घडटलें तुमकां कळीत ना. तुमची जिणी म्हळ्यार कितें. थोडोसो काळ दिश्टी पडचे आनी उपरांत मायाक जावचे दुवरे बरी. ती आमची तुजी म्हजी आमची जिणी थोडोसो काळ दिश्टी पडचे दुवरी बरी. दुवरी म्हळ्यार कळटा तुमकां. सकाळी इवेच्या दिसांनी येता येता तुमकां कितें आसता, दुवरी आसता. इल्लें वत येता ती दुवरी मायाक जाता. त्या दुवरे बरी बदलाक तुमी म्हणूंक फावो सोम्याची कुशी वय जाल्यार आमी हें आनी तें करूंक वांचून उरतले. आज सोम्याच्या हातांत पडची गरजेचें भाव. सोम्याची कुशी वय जाल्यार देखून ताची दाया तुका आनी म्हाका आमकां येदो लाभल्या. आतां फाटल्या 3 हप्त्यांत विनवणेच्या मागण्यांत आमी आसा. हर एकलो सुखान आसतना अर्गां दिता म्हणटा. इतले आपाय, इतलीं अनवरां, इतलीं विघ्नां अशें सगळें झूज चलता. आनी कितले फावटी आमी पयन केलां. फाटल्या इतल्या वर्सांनी आमी विमानार गेल्या. तुवें आमकां राखल्यान जाल्यार ही तुजी दाया, ही तुजी कृपा. आज आमी सोम्याच्या हातांत पडाचे. देखून भायर भितर वेताना ताका सांगाता घेवन आमी वसाचे. खंय गेल्यार ताचे सांगात आमी अशेंच न्ही लोकांचो. जेजू देखून हांवें म्हळें जेजू म्हजे सांगाता सदांच आसा. जेजू म्हज्या गरजान म्हाका पावता. जेजू म्हजे सांगाता सदांच आसा. जेजू म्हज्या गरजान म्हाका पावता. हांव सडटाना वा देंवताना वा धांवताना वा पडटाना जेजू म्हाका सांबाळ.
हांव सडटाना वा देंवताना वा धांवताना वा पडटाना जेजू म्हाका सांबाळ. देखून कितें म्हणायचें बदलाक तुम्ही म्हणूंक फावो सोम्याची खुशी वयत जाल्यार आमी हें आनी तें करूंक वांचून उरतले. हें करूंक तें करूंक बरें आदारूंक आमी वांचून उरतले. हाचे बदलाक तुम्ही उलयतात हंकार आनी बडाय. पळय गी हंकार म्हणलो बाडाय म्हणली आमकां आमच्या मोतीन येवंकूच नजो. देखून आनी कंतार हांवें केला न्ही खंयस ताव तूं आयिल्लो कोणे तूं करुसलो चिंतून पळय बाबा चिंतून पळय भयणी चिंतून कितली तुजी लढाय कित्याक तुजी बाडाय कित्याक हे सरबाराय कोणाक हे सर कित्याक तुजी लढाय कसली तुजी बाडाय कित्याक हे सरबाराय कोणाक हे सजाय खंयस ताव तूं आयिल्लो कोणे तूं करसलो चिंतून पळय बाबा चिंतून पळय भयणी चिंतून कसलो सहंकार ह्या गर्व मनशाक आसूंक नजो. हांव म्हजें म्हाका म्हणलें चिंता म्हजी गिरेस्त म्हजी वडवीकाय म्हजी जन्मय म्हजो अधिकार म्हजी पदवी म्हजें बिझनेस म्हजो जागो म्हजें घर म्हजें रावलेर जेद ना हें चिंता तुज्या म्हज्या आमच्या मतींत येता. दुसरे घडये कितें जातलें म्हणल्यार आमकां कळीत आसचें ना. देखून जायतें आमकां आयकूंक मेळटलें देवाच्या उतरां मुखांत. आनी मुखार आयका तसली बडाय केदाळय वायट तसली बाडाय तुका म्हाका आमकां हर एकल्या मनीस जाल्यार हर एकल्या केदाळे वायट. त्या पासत जो कोण आपणें करूंक जाय जाल्लें बरें खंयचें म्हूण जाणा आसून करिनासतना रावता तो अपराधी जाता. आतां कितें बरें म्हणलें आमकां देवाच्या उतरां मुखांत. देखून तुजो आनी म्हजो उद्देश ह्या देव म्हणटा आमी एकच जायचें कितलें बरें आदारूंक म्हाका जाता तितलें आदारूंक. सांत पावल म्हणटा न्ही गी फिलिपिकारां बरोवन आवस्वारी 1 आनी वळ 23-24 कितें म्हणटा म्हाका मोरचें म्हळ्यार भाग वांचचें म्हळ्यार भाग पूण हांव थोडो काळ तुमचे सगळें आसूंक खुशी व्हरता. कित्याक आशेता तो आयका म्हाका वांचचें म्हळ्यार क्रिस्त मोरचें म्हळ्यार फायदो तरी पूण हांव जीव आसन जाल्यार कित्याक हांवें जिवंत आसाचे फळादीक वावर करूंक म्हाका संद्राप जाता जाल्ल्यान खंयचें विंचून काडचें म्हूण म्हाका कळना. खाली फळादीक वावर करूंक देखून तुजो आनी म्हजो आमचो उद्देश जायचे. सो मी आनी कितलीं वर्सां आसात तितलीं वर्सां म्हाका ह्या खातीर तूं दवर खंयच्या खातीर खावंक जेवंक माजा मारूंक की न्ही एक फळादीक वावर करच्या खातीर. देखून आतां कोण तरणाटी आसात कोण आनी की प्रायांत ल्हान प्रायाचे आसात तुमी आतांच हें तुमच्या मतीन कंसयल्यार आमकां थोड्यांक आनी थोडींच वर्सां उरल्यान त्या थोड्या म्हयन्या उरल्या त्या हप्ते उरल्यात दीस उरल्यात वरां उरल्यान त्या ह्या मिनटां उरल्यात आमी येना फाल्यां कितें घडटलें म्हणल्यार आमी येना म्हूण देवाची उतार सांगता वय मू. पूण हें एक खंयचोय तरी एक फळादीक वावर करूंक तो आशेता. म्हणून आतां हांवें कितले फावट सांगलां वस्तेरेचे जाल्ल्या उपरांत तुजे आनी म्हजो आमचो निर्णय जाय जे हांव जियेल्यार सोम्या खातीर हांव मेल्यार सोम्या खातीर हांव जियेता ह्या मरता हांव म्हज्या सोम्या सस्सू म्हणल्या भशेन न्ही ह्या संवसारा खातीर न्ही धोडू जमोवच्या खातीर न्ही ग्रेस काय आपणावच्या खातीर. देखून आयच्या शुभ वर्तमानांत आमकां पयल्यान उलो दिला मातेवस्त शुभ वर्तमान आवस्वर 6 आनी वळ 19 वयर कितें बरयलां सरगार पुंजावची दिरवी. आज आमचे बँक बॅलन्स आमी पळोवचें नाका कितलें सेविंग्स आसा म्हणलें पळोवचें नाका कितलें आस्पतीक आमच्या नांवार आसा म्हणलें पळोवचें नाका. आज कितलीं आमी सगळींची दिरवीं पुंजयल्यान म्हणलें आमकां विचारया. सरगार पुंजयल्लीं दिरवीं आनी ती दिरवीं कितें म्हणलें आज आमकां सारकें समजतलें. सरगार आमी दिरवीं पुंजयचें जाल्यार ह्या संवसारांत आसतना आयच्या पयल्या वाचपांत आमी आयकल्या बरी सांत पावलान कितले कश्ट सोंसले कितें ताका सोसूंक मेळ्ळें. तितलें सोंसिल्ल्या वरवीं तो निमाणें कितें म्हणटा म्हजी धांव हांव धांवलां म्हजें झूज हांव झुजलां म्हजो बावट हांवें सांबाळ्ळा आतां नितीवंतपणाचो कुर्रो म्हाका राखोन आसा. हें दिरवें. देखून आज भाव भयणीनो ह्या पूण आमचें मन नाका ह्या संवसाराचेर आनी आसता न्हू तुज्यान म्हणजे आमचें मागणें जाय जें मागीर थंयसर फाटी आहे मोन्यो आवस्व 30 वळ 8 आनी 9 सांगता. मोन्यो आवस्व 30 वळ 8 आनी 9 हें जायचें तुज्यान म्हणजे आमचें मागणें कितें तें आयका. Proverbs chapter 30 verse 8 and 9. कपटपण
आनी फटी मुजे तावन पयस दवर कपटपण मुजे तावन पयस कर फोटी मुजे तावन पयस कर जावं दुबळीकाय जावं ग्रेस्तकाय म्हाका दिनाका दुबळीकाय म्हाका दिनाका ग्रेस्तकाय म्हाका दिनाका म्हाका गरज आसा तें खाण मात्र दी गरज आसा तें मात्र म्हाका तूं दी हांगा आमची बहीण ओलिशाची मम्मी शांती केदाळे म्हणटा आमकां कांय ग्रेस्तकाय नाका फादर आमकां कांय मर्जेचें नाका फादर आमकां खाली देवान दिलें गरजेचें पुरो कितले फावटी ताच्या तोंडांत हांवें आयकलां मात्र न्ही तांकां मर्जेन जिवंक की तांकां साथ आसा तें हांवें पळयलां आमचो भाव ओलिशाचो डॅडी हो जवळ बऱ्या कामार आसा मर्जेन जियेत तांकां ह्या ताजो व्हडलो भाव ताका बरें काम मेळना मर्जेन जियेत पूण हांवें पळयलें केदार हांगा उलो दिला आसा सोम्याच्या कामाक जावं दी ह्या हेरांच्या गरजान जावं दी हात उखोलन तें दितात शिवाय मर्जेन जिवंक ती कुशी व्हरनात कालीक तुमकां जिवो दाखलो दिवं हांवें आनी हांगा कितें म्हणटा दुबळीकाय मेळनी ग्रेस्तकाय म्हाका दिनाका दुबळीकाय म्हाका दिनाका ग्रेस्तकाय म्हाका दिनाका म्हाका गरज आसा तें खाण मात्र दी तें खाण मात्र तूं म्हाका दी नांतर हांव ददोशी जावन तुजो तिरस्कार करीन पळया निंगी त्या दाळां आमी ह्या संवसारांत ददोशी आमी देवातावन पयस वेता हांव ददोशी जावन हांव तुजे तावन पयस वसान आनी म्हणून सर्वस्पोर कोण देव कोण आज ग्रेस्त मनीस मागीर तुमकां आयको मेळटलें ग्रेस्त मनीस तशेंच फुलच्या फुला बरी फुल्ल्यात आनी सांजे भितर बावून गेल्यात ह्या पयल्या पावसांत किरलाल्या तना बरी ते किरलाल्यात आनी वताक ते सुकोवन गेल्यात देखून मुखार कितें म्हणटा वा हांव दुबळो जावन सोरीन हांव दुबळो जायन जाल्यार हांव सोरीन आनी म्हज्या देवाचें नांव बश्ट करीन पळया न्ही कशें सांगता म्हाका दुबळीकाय दिनाका म्हाका ग्रेस्तकाय दिनाका ग्रेस्तकाय येयल्यार हांव देवातावन पयस वेता दुबळीकाय येयल्यार हांव म्हज्या देवाकच बश्ट करता वायटा धरून देखून आज ही ग्रेस्तकाय संवसाराची ग्रेस्तकाय तुका आनी म्हाका आमकां नाका भाव भयणीन आनी एका तुमी आशेतात जाल्यार त्या वरवीं कितें जाता म्हणलें तिमोथीक बरोवन सांग पावल पयलें सांगता आमकां तिमोथीचें पयलें पत्र 6 आनी 7-10 1 Timothy chapter 6 verse 7 to 10 आमी संवसार येत आसतना कांयच घेवन येवंक ना आनी संवसार सोडून वेता आसतनाय कांयच व्हरूंक शकचें ना देखून तूं कालीच जाता आनी आयिल्ले आमी सगळ्यांक गोत्त आसा कोणी काही मूठ मारून येवना आनी कोणी मूठ धरून वचना संवसाराक येताना कशें आयिल्ले आमी कालीच जातानी आमी आयिल्ले आनी संवसार सोडून वेता आसतनाय कांयच व्हरूंक शकचें ना तर खावंक आसा जेवंक आसा न्हेसूंक आसा पांगरूंक आसात जाल्यार आमी ददोशीच सय तूं आमचो आमकां खाली गरजेचें मातून दी देखून आमकां मागोवंक कितें केलां आमचो म्हयन्याचो रेशन आमकां दी जेजून आमकां मागोवंक शिकयलां आमच्या म्हयन्याचो रेशन आमकां दी वय मू आमचो दिसपडटो ग्रास आज आमकां दी खावंक जेवंक न्हेसूंक पांगरूंक आसा तर आमी ददोशीच सय आतां कोणी नात गे आमचे मदीं कोणी खावंक नातले जेवंक नातले न्हेसूंक नातले पांगरूंक नातले आसा जाल्यार पयलें सांगा आमी सकट सांगाता म्हणून तांकां इल्लें कुमो करया आसा जाल्यार ददोशीच सय पूण ग्रेस्त जावंक आशेतले हांगा पद्याच्या उतारांक वत्तून सांगता वत्तू दिवन ग्रेस्त जावंक आशेतले ताळण्यो असलें पावना आनी कितें जाय कितलें सोडिल्लें पावना देखून कितल्या जाणांक तांचे कुटाम सांबाळूंक देवान दिल्लें काम आसा पयशांच्या आशेन ते काम सोडटात दुसऱ्या कामांत ते हात घालतात मागीर ते वाटेर पडतात खावंक जेवंक न्हेसूंक पांगरूंक आसा तर आमी दादोशी सय पूण ग्रेस्त जावंक कशी व्हरतले ताळण्यो वडण्यो आशा ती आशे गती केडू म्हणल्यार आमी आयकलां तुजी आशा कितें करता तुका निराशा करता ताळण्यांक सांपडतात पासांत शिरकातात पिशा आनी लुकसाण हाडटल्या वोंदवण्यांक संपडटा हें पळय करचें कोणें मागीर तुमकां आयको मेळटलें मुखार दोळ्या वरवीं पळयलें पुरा जाय आयकल्लें कोणें सांगलें वयगी वसाचे हाडीजे करीजे जायजे हाच्या पयलीं कितले फावटी सांगलां हाडूंक गेलें हांव एक पाटी येताना हांव वोवन हाडटना 10
फळ्यांनी बांबूय न्हू आमी कितले पटी देवाच्या उतरां विरोध वेता सर्गीची ग्रेस काय आपणावंक आमी सुकता आनी संवसारीक ग्रेस काय आमी आपणावंक खुशी व्हरता आनी कितें जाता मुखार ऐका कित्याक दुडवासो मोगूस सर वायटाचें मूळ आमच्या मालगड्यांक लागीं दुडू आशिल्ले सांगा दिसपट तो ग्रास ती जोडून आसले वय मू आतां लोक आदारचे बरे ते दाळ वायट ती आदारून आसले गी सांगा ती किचन तुंबळ्या तरी आतां वायट कितें आसडला चोरी कितें आसडल्या खुनी कितें आसडल्या आज खाण्णां कित्याक घालतात बँकां कित्याक लुटतात पयशाचो मोग दुडवाचो मोग भांगाराचो मोग आनी काले खाणाचो मोग जेवणाचो मोग न्हेसणाचो मोग हांवें तुमकां सांगिल्लें पयल्या रितीन मानता 10वें शिकचो भुरगो ताजी आवय रडोन म्हणटा फादर म्हजी कार्यामणी ताणें विकल्या म्हणालो आनी तुजी कार्यामणी विकल्या ताका विचारलें कित्याक तुवें तुज्या आवयची कार्यामणी विकली रे म्हणून म्हजे इश्ट पुराय शूज घालतात म्हजे कडेन शूज ना तो शूज कान येवंक आजकाल शूज कान येवंक न्ही ड्रग्स कान येवंक आज कितलेशे चलयो त्या पयशां खातीर कित्याक ते पयशे तांकां कित्याक जाय इश्टां सांगता इश्टीनी सांगता भोवंक जाय पब्बाक वचोंक जाय क्लबाक वचोंक जाय भोवंक जाय पिकनिकाक वचोंक जाय मात न्ही तांकां पियोंक जाय तांकां कितें न्हेसोंक जाय तांकां ड्रग्स घेवंक जाय तूं कितले सत आसा पळय दुडवाचो मोगूस सर वायटाचें मूळ ही आशा धरलेले थोडे बावडताचे वाटेतावन पयस सवन गेल्या पळय न्ही ग्रेस काय आसल्यांक बावडतना तांकां आयल्यार कशें हात बांदून न्ही हर्द दाखोवन हे हात पाट्टी बांदून हांवें पळयलां ग्रेस्तांक हंकारान या बावडतात ते पयस आसात बावडते लोक खालतो लोक बावडते लोक सादो लोक बावडते लोक देवाक विश्वासी लोक तो ग्रेस्त फारीजेव कसो रावलो उबो रावन कितें म्हणून निट्ट उबो रावलो पूण तो दुबळो सुंकाकार कसो उबो रावलो देखून देवा म्हाका तूं कसो उबो रावताय कसो तूं दिवेर पडताय आसार पडताय कशें खालतापणान तूं ताज्या मुखार तरतताय देव पळयता पूण दुडवाचो मोग आसल्या कितें जाता ते भावार्थाच्या वाटेतान पयसन गेल्यात आनी आपलें काळजां सबार कश्ट दुखांनी तांणी शिंदून तांकां न्हीद आसा गी भाव भयणो ह्या ग्रेस्तांक न्हीद आसा गी केल्लें जिरता गी तांकां भलायकी आसा गी एपुटी भाव संतोशान ट्रिनिटीकारान देवाचें उतर दितना सांगिल्लें एका दुबळ्या कांयच पिडाना तो पिड्या खातीर सगळें वर्सभर न्ही जिनीभर कांयच करचें ना पूण एकलो ग्रेस्त मनीस एका पिड्येक करोडांनी करचेता आतां दोगां पैकी कोण ग्रेस्त सांगा म्हणून एकूच एक पयसो वखदां करचे नातलो दुबळो ग्रेस्त वय मू वो ग्रेस्त मनीस आसून कितलो करोडांनी करचेता भावार्थांत पयस सरल्यात मात्र न्ही आपली काळजां सबार कश्टां दुखांनी तांणी शिंदून घेतल्यात ना तांकां संतोष ना शांती ना समाधान ना सकाळीं विगी उठतात येतात पयले फावटी हांव रेतीर दिवंक गेलो म्हाका आतां उडास आसा मुंबयंत एका फिरगजेंत ती लिल्ली बाय म्हणली सुखान आसतना येतली कावन्सिलिंगाक येयली मागीर आनी तिणें म्हळें कशीं आसात घोव गी ताका इतल्यो फॅक्टरी आसात फादर म्हणालो वय गी भुरगीं बरीं शिकल्यांत तीं बरें जोडटात म्हणाली तरी तुका कितें उणें आसा लिल्ली बाय म्हळें हांवें ताका ती म्हणाली म्हजो घोव सकाळीं 3 वरार गेल्लो राती 12 वरां येता तो 3 वरार गेल्यार हांवें उठचें 6 वरार आनी न्हिदचें 9 वरार म्हज्या घोवाक पळय नासतना जायते म्हयने जाले फादर खंय ती तुमी आसतात भाव भयणीनो हाका बिजनेस म्हणून ताज्या ऑफिसान गे ताज्या टुरार गे ताज्या कितें हातूंत गे आनी एकल्याचे म्हाका फोन आयलो व्हडलो बिल्डराचे फोन म्हाका सुमार 4:30 वरार आयले हांव कालें करताय हांव जेवता म्हणालो सांजेचें गी दनपारांचें गी म्हूण विचारलें 4:30 वरार जेवता म्हणटना सांजेचें गी दनपारांचें गी म्हूण विचारलें ना फादर दनपारांचें 4:30 वरार
कितें उपकारता सगळो संवसार जिखून तुजो जीव ओगडायलोय तर म्हणटा देवाचे अवतार. कश्टा दुखांनी तांणी शिंजून घेतल्यांत आनी आपली काळजां साबार कश्ट दुखांनी तांणी शिनून घेतल्यान. देखून दुडवासो मोगूस सर वायटाचे मोळू. देखून फाटी हे आनी शुभ वर्तमानांत कितें म्हणटा वयर कितें म्हणलां सरगार पुंजावची सरगार तुमची दिरवी पुंजया. देखून तो म्हज्या त्या कांतारांत आसा न्ही साबार आसात कुडा बापाच्या घरा सगळ्यांक आसा जागो जेजूच्या घरा वेगी सामका पावोंक आसा सर्गीच्या घरा ससनाक आमी जियोंक आसा देवाच्या घरा. संसार जीवित शाश्वित नाही तर संसार तो का कित्याक जाय. संसार जीवित शाश्वित नाही तरी संसार तो का कित्याक जाय. सरगार दिरवी पुंजय तेन्ना मेळटा तुका सरससाय. साबार आसात कुडा बापाच्या घरा सगळ्यांक आसा जागो जेजूच्या घरा वेगी सामका पावोंक आसा सर्गीच्या घरा ससनाक आमी जियोंक आसा देवाच्या घरा. कशी आमी पुंजयचे कसली दिरवी आमी पुंजयचे आयकोवया. संवसारान तुमकां दिरवी पुंजय नाकात हांगा कलम म्हणटा. संवसारान दिरवी पुंजय नाकात कलम म्हणटा ती दिरवी तुमी पुंजय नाकात. आनी कीड कथा तसली दिरवी पुंजय नाकात. आनी सोर कन्ना घालना कोण पळय सोर राखोन आसा कन्ना घालूंक सोरूंक लुटूंक तसली दिरवी पुंजय नाकात. हांवें तुमकां सांगलें न्ही गे गोंयांत जाल्लें तें घडीत 2012 इसवेंत तांणी पुरा तांची आस्तीची रेकॉर्डां आनी कालें पुराय करून ते दवरून ती हांगा गेली अमेरिका गेल्ली. आनी उपरांत 2022 इसवेंत ती गोंयांत येवन ती सगळे डॉक्युमेंट्स आनी तांचो काले तूं बँकान दवरलें सगळें काण भुरग्यांक दिवंक पळयतना तें लोकांक उक्तेंच्यान पळयतना तातूंत कितले की करोड आसले पयशे ते पुराय काले म्हणटात वाळे खावन पिठो जाल्ले आनी डॉक्युमेंट पुराय वाळ्यान खावन गेल्ली. कालें दिवंक मेळ्ळें तांच्या भुरग्यांक कांय तरी दिवंक मेळ्ळें की कसली दिरवी आमी पुंजयचे सरगार मुखार एका पूण दिरवी पुंजया तुमी सरगार थंय कलम मांडना कलम मांडनातली दिरवी पुंजया. कीड खायना तसली दिरवी पुंजया. आनी सोर खान्ना घालना गयना तसली दिरवी पुंजया. ती दिरवी कितें म्हणलें आतां फाटीं वचो तिमोथी बरयल्या पहिल्या पत्रां वचो 6 आनी वळ 11 उपरांत 14 आनी उपरांत 17 19. पूण तूं देवाच्या मनशांनी कसली दिरवी पुंजयची आतां एका ह्या सर संगतीक पाठ कर नितीसो खंयच्या संगतीक पाठ करचे वयर येदोळ पळय आयकल्लें दुडवासो मोगूस सर वायटाचे मोळू ही आशा धरलेले थोडे बाबार्थ्याचे वाटेंत पयस सरल्यात आनी आपली काळजां साबार कश्टां दुखांनी शिनून घेतल्यान. तूं देवाच्या मनशा ह्या सर संगतीक पाठ कर नितीसो नीत म्हणलें कितें म्हणटा ते गिरेस्काय आपणाय नीत भक्त विश्वासपण माया मोग सोसणीकाय आनी बळेपण ही दिरवी जावन आसा सर्गीची दिरवी. देखून त्या कंथारांत पुरा बरयलां न्ही सर्गीच्या आत्म्या पवित्र आत्म्या देवोनी वाळोनी दी म्हाका मोग दी म्हाका नीत दी म्हाका मोग दी म्हाका नीत शांती समाधान दी संतोष दी मैपा स्वाद मनान म्हाका दी बोळेपण दी खालतेपण दयाळाय मोवाळाय कर सोसणीक कर दया शेगुणांनी भरोन म्हाका. ही सर्गीची दिरवी ही सदां काळ उरची बाळची दिरवी. आमी आयकलां न्ही कुरिंदकारां बरोवन सांपावल सांगता वचपा 13 आनी 13 कितें भावार्थ बरो आनी मोग सदां काळ बाळतात म्हूण पूण हांचे पैकी श्रेश्ठ कितें आयका
अशें आसता भावार्थ बरवसो आनी मोग ही तीन मात्र बाळटा ही बळटात उरतात सदां काळ पूण हांचे मध्ये मोगच श्रेष्ठ तरी ही बाळची दिरवी सदां काळ उरची दिरवी तुमी जोडीचे तुजो भावार्थ सदां काळ तुका जियेशें करता तुजो बरवसो तुका सदां काळ जियेशें करता तुजो खरो मोग तुका सदां काळ जियेशें करता देखून तो रोमाकारां पयल्या पत्रांत वसवर 5 आनी 5 नेंगी वसलो बरवसो आमकां निराशी करिना कित्याक पवित्र आत्म्या मुखांतर देवान आमच्या काळजांनी ओतलो मोग आमकां कितें करता ऐका असलो बरवसो आमकां निराशी करिना कित्याक आपलें देणे म्हूण आमकां दिल्ल्या पवित्र आत्म्या मुखांतर देवान आपलो मोग आमच्या काळजांनी दराळ ओतला काळजांनी आमच्या मोग वाडोवन दी सोडोवन दी बेश्टेच आमी म्हणून मोगाक तुझ्या लागता काळीज मोजे तुका देत मोगाक देवा तुझ्या लागता काळीज मोजे तुका देखून ही दिरवी सर्गींची दिरवी ही जावन आसतात भावा भयणीनो जें कितें देवा आतां न्हू म्हळ्यार पवित्र आत्म्या मुखांतर तुका आनी म्हाका आमकां ताणें बसयलां ती दिरवी पुंजया सडया वाडया ही दिरवी आज कितल्या जाणांनी पुंजयल्यान ती दीस वेता वतानी हें दिरवी म्हणजे ती वाडा जाय सडा जाय आनी कितें तें आमी पळयलां पवित्र आत्मो दिता तें ती फळां गलातकारां बरयल्या पत्रां 5 आनी 22 सांगता न्ही ही दिरवी तुजें तें म्हजें तें आमचें तें वाडा जाय आनी सडा जाय ऐका पूण आत्म्याचें फळ हें आत्म्याची आनी आत्मो खंय तावन आयला बाप आतां भायर सरता त्या सात्वीक आत्म्याद्वारे वय मग आनी तो आत्मो खंय व्हरता तुका फाटी तुका बाप आताची व्हरता जांकां देवाचो आत्मो सोलोन व्हरता ती देवाची तरी आत्म्याची फळां जाय जी तुजी म्हजी आमची दिरवी कितें ती फळां मोग संतोष समाधान सोसणीकाय दयाळाय बरेपण विश्वासीपण भोळेपण स्वदमन आका कला म्हणटा जाल्यार सांगा पळया या दिरव्यांक हांगा बरयल्या या दिरव्या खंयच्याक सोसणीकाय कला म्हणटा गी सोसणीकाय सोर कोणी सोर व्हरता गी नागयतात गी खाण्णां घालतात गी कित्याक तुका आनी म्हाका आमकां समजना देखून तो फाटी येवन मुखार वास तूं देवाच्या मनशा म्हणून तिमोथीक सांपावल कितें सांगता 1 कोरिंथ तिमोथीचें पयलें पत्र 6 आनी 11 पूण तूं देवाच्या मनशा ह्या सर संगतींक पाठ कर ह्या सर संगतींक म्हळ्यार त्या संवसारी संगतींक तूं पाठ कर नीतीसो भक्तीसो विश्वासीपण असो माया मोग असो सोसणीकाय असो आनी बोळेपण असो पाटलाव तूं पाटलाव कर भावार्थाचें झूज उत्तम तरान झूज भावार्थ आपणाय भावार्थाचें झूज तुझ्या भावार्थाक कुराड मारूंक दिनाका कोणी कितें म्हळें म्हणून तुजो भावार्थ तुवें आज जायत्यान तांचो भावार्थ कोणी कितें सांगलें म्हणून आज वगडायला सोर येता सोरूंक लुटूंक विभाट करूंक जिशी मारूंक वय मू हें 10 जाणांक तुमकां कळीत ना सकाळीं एकडे हांव भायर गेलो भायर येताना म्हाका दिप्तीची हे मम्मी मेळ्ळी हांवें सांगलें प्रेम कसो आसा बरो आसा मस्त बरो जावन ते आसा पात थोडे पुटी ताका कितें जाता गी ताका एकदम रागिश्ट जाता तो आनी तो दिप्ती कडेन राग करतना हांवें सांगलें दिप्तीक तूं भितर वच म्हणून हांव लागीं गेली आनी हांवें फरमायलें या कुडींत तुका रावूंक अवकाश ना हें देवाचें मंदीर निखळ हांगा म्हूण सैतानाक हांवें फरमायलें तो शांत जालो म्हणून पळय आनी ह्या भयणीचो भावार्थ तिका कळ्ळें कसली की कोटी सकत हाका बरें जाताना आनी कितें ताका कश्टूंक पळयता भावार्थान तिणें फरमायलें खंय जेजूच्या नांवान तुका फरमायता ताज्या कुडींतलो भायर सर ही कूड पवित्र आत्म्याचें मंदीर म्हणून तूं नेनाय गे म्हणून म्हणटच तो शांत जालो खंय देखून कितें वाचलें तुवें ते भावार्थ वाडा जाय सडा जाय भावार्थ गुंड कर दुभाव पयस कर वाईट वेगनांतले सदांच तो निवा भावार्थ गुंड कर दुभाव पयस कर वाईट वेगनांतले कितें म्हणालो तिमोथीक भावार्थाचें झूज उत्तम तरान झूज आनी सस्तीक जिविताचें इनाम जोन घे हांगा पोरच्या विनोवणे वेळार आमच्या भावान
जॉन्सनान मागलें आम भायर झूज चलता वय हे संवसारांत सगळे कडेन झूज चलता वय पूण आमचे भितर एक झूज चलता बऱ्या आनी खोट्या मदें ह्याच झुजांत आमी असले खोटेपण भायर घालूंक तूं आमकां कृपा दी म्हणून आज भायली झुजां जायतीं आसात पूण आमचे भितर एक झूज चलंत आसा भाव भयणीनो बऱ्या आनी खोट्या मदें वायटा मदें उजवाडा आनी काळोखा मदें सता आनी फटी मदें मोगा आनी रागा मदें देवाच्या पवित्र आत्म्या आनी खोट्या आत्म्यामध्ये आज जायत्यांगे कळीत ना देखून तें कंतार केलो आत्मीक झूज झुजोंक तायस जाय झुजा खावाच नेसून आयते राव आत्मीक झूज झुजोंक तायस जाय झुजा खावाच नेसून आयते राव आमी झूज मारूया आमी झूज मारूया आमी झूज मारूया आनी देवाचे राज जोड आनी देवाचें राज म्हळ्यार कितें हें ताज्या राजाचें सगळें बरें पोवन पवित्र पोवन भाग्यवंत पोवन मात्र न्ही कितें ताज्या राजाक संबंद जाल्लें तें पूण आमी आपणायचें जोडीचें मुखार आसा 14वी वळ कितें म्हणटा येस्स खातीर तुका आपोवणें मेळिल्लें तिमोथीक म्हणटा पावलो येस्स खातीर तुका आपोवणें मेळिल्लें आनी साबार साक्षां हुजीर तुवें बावडताची उसळणी केल्ली जायत्या साक्षां हुजीर तुवें बावडताची बसवणी केल्ली आतां सर वस्तूंक जीव दितल्या देवा समोर आनी आदिपती पिलाता हुजीर आपली उत्तम उसळणी कर ताका साक्ष दिल्या जेजू क्रिस्त समोर हांव तुका फरमायता तुजे कायदे विश्वासीपणी पाळ आतां तुका दिल्ले ते कायदे विश्वासीपणी पाळ आनी सुमी जेजू क्रिस्त प्रत्यक्ष जाता पर्यंत कथा विणे आनी आक्षेपा विणे जिये हें जावन आसा कथा विणे आक्षेपा विणे जियोवचें ही दिरवीन जेजूक आमी म्हणटा आयभावीन कातावीन निर्दोशी निष्कळंक वय मो वय की न्ही पापावीन पत्कावीन वय की न्ही ही दिरवी तुवें आनी हांवें आमी आपणाय जाय आनी उपरांत 17 to 19 कितें म्हणटा त्या वचपर्यंत 17 to 19 ह्या संवसाराच्या वस्तूंनी आतां एका ह्या कोण ह्या संवसाराच्या वस्तूंनी ग्रेस्त जावन आसलेल्याक आपणे गर्वाक पड नये म्हण फरमाय आसा जाल्यार गर्वा पडो नजो अब्राम गर्वा पडलो की ताजी ग्रेस काय घेवन इजाक पडलो की या जाको पडलो की या जॉबाक आसली ग्रेस काय ती पळोवन तो गर्वाक पडलो की खंयच्याच ह्या संवसारीक ग्रेस विशयांत तुमी वडवीक उलोवची न्ही वडवीक उलोवंक सोदता तो सोम्याची वडवीक उलोवनी म्हणून सांपाल सांगता न्ही तुजे दुडवाची वडवीक नाका तुज्या जानव्याची वडवीक नाका तुजे पदवेची अधिकाराची वडवीक उलय नाका आसा संवसारांत ते उलोवन तुजे उलोवन दीत देखून आमी वडवी काय ग्रेस्त काय म्हाका सर कित्याक जाय सोमी म्हजें वर्तें दायज ताका खंयचें वडवी काय ग्रेस्त काय म्हाका सर कित्याक जाय सोमी म्हजें वर्तें दायज आनी एका वेळा देवान तुका ती ग्रेस काय दिल्या तर तुवें खंयच्याक ती वापरी जाय ते मुखार सांगता का तांचो बरवसो अतीर जावन असलेले ग्रेस्तकायेचेर न्ही तांचो बरवसो त्या ग्रेस्तकायेचेर न्ही बगार सर वस्तू दिवन आमकां दोशी करता त्या देवाचेर कंसूंक सत्रायसा आज ग्रेस्तकाय तुका दिल्या जाल्यार फाल्यां तो काडूंक शकता आज तुका सोबाय दिल्या जाल्यार फाल्यां तो काडूंक शकता आज तुका जानवाय दिल्या तर फाल्यां तो तुका हांगा टोळ्ळू करूंक शकता उगडासाची सकतच काडना देखून गर्वाक पडचेंच न्ही म्हणटा खंयच्याय ह्या संवसारीक ग्रेस्ताय विशयान जावं दी ह्या वडविकाय विशयान जावं दी पदवे विशयान जावं दी जानव्या विशयान जावं दी खंयचेंच वडपण आमकां आसूंक नजो आमकां रेका तांकां बरें करूंक फरमाय तुजी ग्रेस्ताय तुका देवान दिल्या जाल्यार ती बऱ्याक वापर दुबल्या धाकट्यांक कुमो करूंक वापर सोम्याक खंय वडवी काडटा माही मारता त्या खातीर वापर तुमच्या गामानाक एका वाडूंक सोदता आमकां काही पयशांची गरज ना पूण आमी तुमकां तुमच्या उगडासा माताडचें तुमच्या कितें म्हणटात समजून एक सांगचें आमच्या ह्या मिसावांत सरीसुमार 22,000 लोक आसात सबस्क्रायबर्स म्हणटा आमी ट्रिनिटी DMS तुमी पळयल्यार सरीसुमार 22,000 जण हे निरंतरी देवाचें उतर आयकून देवाच्या उतरा मुखांतर जिवीत जोडून आसात पण फाटल्या जायत्या वर्सांत हांव पळयता ह्या सोम्याच्या कामाक उदारपण दाखयलें काल 100 भितर तितलेच आसात काल 100 भितरच 22,000 खंय आसात देवाचें उतर आयकून तांकां बाबार्थाचें देणगी भरवशाचें देणगी धैर्य गी बुजवण गी मातृगी जानवाय गी गिन्यान गी हे बरी समजोनी गी सकट देवान दिल्या रे म्हणजे
या 22,000 लोकांमध्ये म्हळ्यार त्या सबस्क्रायबर्सांत हांगा येवची मात थोडी ह्या कोण हांगा निरंतर येवन शुक्राचे सोनवारचे अवस्थे रेत्रेक येवन हांगा देवाचें उतर आयकून सच जाणां जाल्यात 100 भितर थोडी मात्र देवाच्या कामाक आदार दिवन आसात. पूण हांगा कितें म्हणटा देवाचें उतर तांकां बरें करूंक फरमाय. कोणा कडेन आसा जाल्यार तुमी हांगा दिजे म्हणना. आतां कितल्या दुबळ्या धाकट्यांक येवंक जाय पूण तांकां येवंक जायना. देखून आमच्या वस्ते रेत्र वेळार कितले फावटी उलो दिला कोणाक 5 दिसांचो कस दिवंक जायना जाल्यार वडना येया तुमी. कित्याक आमकां गरजेचें हें सर्गीची ग्रेस काय तुमी जोडी जाय आपणाय जाय. आनी परतान हांव तुमकां उलो दिता शुक्राच्या सोनवाच्या रितीरेक 12 जाणांक येदोळतो कोणाक पळय तांचे आर्थीक समस्या आसा तांकां येवंक जायनातल्याक 12 जाणांक आमी तांकां येवं सवेसो खर्च दिवन आसा. पण आनी कोणी आसा जाल्यार तुमची नांवां दिया तुमकांय त्या खातीर हांगा येवच्या खातीर देवाचें उतर आयकून आनी ती दैवीक सर्गीची देणी आपणावच्या खातीर तुमकां अवकाश करून दिता आमी. कित्याक म्हळ्यार चड गरजेचें तें ती सर्गीची ग्रेस काय आमचो मोग वाडटाना आमचो मायपा सडटाना आमचो एकवट घट जाताना आमची दायळाय मोवाळाय म्हणटाना न्ही ह्या फाटल्या 4 दिसांनी 40 जण भाव आनी भयणी विनवणेच्या मागण्यांत सरवाल्यान 40 जाणां. आनी ताजो प्रतिफळ तुमी पळयतात पावसांत केदाळे 100 कडेन आज 150 लोक हांगा कुट्स जाला. ह्या मागण्याचो प्रतिफळ तुमी 1 म्हयन्या भितर पळयतल्यात. ही सर्गीची देणी आमची ग्रेस काय कशी वाडटली सडटली तुमी पळयतल्यात. आनी तुमची त्या सांवां घालता आनी ह्या ग्रेस काय खातीर त्या सांवां घाला. त्या सांवां घालूंक तुमकां हांगा मुखार आमी न्ही बॉक्स दवरला ह्या त्या सांवां खातीर सर्गीची ग्रेस काय आपणावच्या खातीर जेजूक आमची ग्रेस काय करून घेवच्या खातीर बापाची पुताची आनी पवित्र आत्म्याची त्रिएका देवाची वळख आमी जोडून बापा पुता पवित्र आत्म्यासो एकवटांत जियेल्ल्या वरवीं आमची कुटुंबां एकवटतात वाडे एकवटतात पिरगस एकवटतात दिसीज एकवटतात सगळें आमचो राज्य एकवटतात देश एकवटता सगळो संवसार एकवटता म्हूण समजूच्या खातीर आज जाय आमकां वो एकवट न्ही खावंक जेवंक न्ही संवसार रितीन ग्रेस जावंक ही ग्रेस काय जोडचे खातीर. देखून आतां पाटी ये आनी वास मुखार आयच्या शुभ वर्तमानांत ना हांगा तिमोथीच्या पत्रांत आनी 19 वास अप टू 19 आनी उदार मनान एकामेका वांटून घेवंक तांकां उलो दी. पळया न्ही देवाची उतारच दिता आतां हांवें उलो दिवचो न्ही. पावलान उलो दिल्ल्या बरी तिमोथीक उदार मनान एकामेकाक वांटून घेवंक तांकां उलो दी. वांटून घेवंक तांकां उलो दी. अशें कर आपल्या मुखल्या फुडाराची बरी बुन्याद ते घालतले. पळया न्ही बरी बुन्याद ही बुन्याद तुज्या बऱ्यापणान आनी एकलो बरो जाता बामणेन तो बुन्याद घालता बऱ्यापणाचेर आनी ताजे तावन आनी एकल्या बरेपण जाता आनी ते मुखारसून वेता वेताना सर्गीच्या राज संवसारांत आसतना तांकां स्थापन जाता. बेश्टें सांगू ना सांपावलो रोमाकारां बरोवन आवस्वर 12 आनी 21 रोमन्स चॅप्टर 12 वर्स 21 कितें म्हणालो तो वायटान तुमकां पाडाव करूंक सोडिनाकात. बगार बऱ्या वरवीं वायटा वयर जैत वरा. न्ही हांवें हाज्या पयलीं सांगलें एक जीव वाचोवच्या खातीर लाखांनी आमी करचेत त्या आस्पत्र्यांत धाकट्यांच्या हांगा हजारांनी लाखांनी ती पळय बॉम्ब घालन आनी घालें ती हातारां वापरन अशें जीवशी मान उडयतात. हाज्या पयलीं सांगलां हांवें तुमकां ह्या संस्थेचो अधिपती कोणी करयता कोण संवसार हालोवचो कोणे राज्यां तरतरावचें कोणे आपल्या बंदनांत आसलें सुटका दिना जावचें कोणे. आयजाया चॅप्टर 14 वर्स 16-17 ऐका. इसायाच्या बुकांत वर्स 14 आनी 16 आनी 17 ही हांगा रित्र वेळा सांगल्या तुमकां समजना. आतां हें तुमच्या दोळ्या मुखार घडटाना तुमी तुमच्या दोळ्यांनी पळयतना तुमकां समजायचें कितें न्ही ऐका. तुका देखतात ती तुका जीव सोडून पळयतली आनी चिंतली संवसार हालोवचो कोणे आनी राज्यां राष्ट्रां तरतरावचीं कोणे तो मनीस ओस्सू संवसाराची देसवाट कितली देसवाट जावन आसा. ती बिल्डिंगां बांदूंक कितले दीस लागल्यात म्हयने लागल्यात. त्यो जाय जाल्यार रोड करूंक गी मनशां जाय जाल्यार सवलत्यो करूंक गी वर्सां लागल्यांत ते ब्रिज बांदूंक गी. एका खिणा भितर पुराय बॉम्ब घालून नाश करून उडयल्यात. कितलो लाखांनी करोडांनी हें आयवास करसून सगळ्यांच्या उदरगते खातीर बरेपणा खातीर हें पळय केल्लें आज पुराय नाश करून उडयतात. कोणी करचें
संसार हालयल्लो संसार हालयल्लो आणि राज्य तरतरायल्लो तो मनीस वस्तुगी संसाराची संसाराची देसवाड करची शहरांचो नाश करचो आणि बंदिवानाक आपल्या बंदेंत असल्या बंदिवानाक सुटका दिवंक नातली हाणेन्स सुटका दिना जावची हाणेन्स सगी तुमच्या घरांनी पळय कितले जण त्या वायट सवयेंत बंद पासंत आसात बंदड्यांत आसात गुलामपणांत आसात या महिन्याच्या वस्तेरेत्रेक कोणी आमच्या हांगा शुक्र शेनवार येवच्या मागण्या येवच्या बहिणी सांगलें तुज्या घोवाक घेवन ते वस्तेरेत्रेक वच म्हणून तो आयिल्ल्या बरीच तांकां येतानाच घट्ट पिवून आयला आनी पिवून आयिल्ल्या उपरांत एक दीस जालो कसो त्या दीस पियेल्ल्या काल म्हणटात ताच्या दंबार म्हणल्या बरी बसलो दुसरे दिसा फिरवाल्ल्या उपरांत ताका सगळें आंग कामता तिसरे दिसा पोरे ताच्या आंगार पुराय किडी धांवतात खंय इतलोच गज जाला कितें करचें मागीर ताका कांय आयकूंक की सोडून ना दुसऱ्यांक आयकूंक की तो सोडिनातलो त्या बंद पासांतल्या त्या बंदड्यांतल्यान ताका सुटका दिना जावची कोणें सबार जाणां कळीत ना ती म्हणून जायत्यो वायट सवय आसा त्या वायट सवयेंतल्यान तुका भायर येवंक दिना कोण आनी तो दिना जाल्यार तूं कितें करता तूं जाताय खोटेपणाची रासत जाताय तूं वायटाची कितें म्हणटा तें भांडारत जाताय तूं तुज्या भितर मोगा बदलाक राग स्वता बदलाक फट आनी कितें भक्षणा बदलाक फारीकपण उजवाडा बदलाक खाळोक आनी कितें हंकार कितें कलतेपणा बदलाक हंकार दायळा बदलाक धारून काळीज हें सकड आज ही दिरमी पुंजवायची जाल्यार बांबय न्हू आतां फाटी येवन मुखार वास थंय कित्याक जंय तुजें दिरवें आसा थंय तुजें काळीजय आसता आज आमची मोणां खंय अप्रूप आमी मागण्याक येता तर जेजू तुजें दिरवें वयता जाल्यार आमी धांवोन येजय जेजूच तुजें दिरवें जाल्यार आमी जेजूची धांवोन येजय मरये बरी जेजूच्या पांयां तळा बसत जाय आमी राखण आसाय केदाळ शुक्रार येता केदाळ शेनवार येता कित्याक आज जेजू आमचें दिरवें जावंक ना आमी म्हणटा व्हडवी काय ग्रेस्त काय म्हाका सर कित्याक सोमी म्हजें वर्तें म्हणटात मात्र कोणें तांचें सोमी वर्तें दायज केलां जाल्यार तें दायज तुमी सांबाळूंक आसा देखून तें दायज सांबाळच्या खातीर तुमी जेजूची येवंक आसा थंय सांगात बसूंक आसा आनी तो संतोश तुमी आपणावंक आसा हांगा 3 वरां कशीं येतात म्हणल्यार आमकां कळना चारी दीस हांव चारी ग्रुपा सांगत आसलो ताचे पयलीं 2 हप्ते 3 वरां कशीं धांवतात ना मागीर आयिल्ले म्हणटात सदां हेम जाता फादर सदां हेम जाता येया पूण घरा काम दुसऱ्यांक दिवन न्ही तुमच्यो जबाबदारी दुसऱ्यांक दिवन न्ही आतां तुमकां कळटलें ही दिरवी पुंजयची जाल्यार त्यागाची गरज आसा तो सांपावलोन कितलो त्याग केल्लो म्हणल्यार मागीर तुमच्या उडासा काडटा हो त्याग नासतना ही दिरवी पुंजोवंक जायना देखून मुखार आतां वास खंयसर तुमचें दिरवें आसा थंय तुजें काळीजय आसता काळीज आसतलें त्या ग्रेस्त मनशाचें काळीज खंय आसलें लुका एवंजेल अवस्वर 12:13 21 ऐका लूक चॅप्टर 12 वर्स 13 to 21 वयर कितें म्हणलां एक ग्रेस्त पिसो खंय वोपार ग्रेस्त मनीस पिसो खंय आतां हांवें म्हणूंक नाकात संवसारीक ग्रेस्त मनीस पिसो ह्या ग्रेस्त पिशाची वोपार तवळ जोम्या मदलो एकलो जेजू लागीं म्हणालो मेस्त्री आमच्या कुटुंबाची आस्त वांटे करून दिवंक म्हज्या भावाक सांग जेजून ताका जाप दिली इश्टा तुमचे मध्ये न्यायनीत वांटे करूंक म्हाका कोणें नेमला देखून तुमची त्या सांग घालतना कुटुंबाची आस्त वांटे करून दिवंक त्या सांग घाल नाका जेजून म्हणा तुमची आस्त वांटे करून करूंक म्हाका कित्याक सदां तुमी पयलें सर्गींचे राज म्हणा ताच्या बदला तुमी संवसारीक राजन घालतात कितें म्हणालो जेजू इश्टा तुमचे मध्ये न्यायनीत वांटे करूंक न्यायनीती या तुमच्या जाग्याचे वांटे करूंक म्हाका कोणें नेमला न्ही तुळा आयिल्ली त्या सांग तशींच आयल्यांत घर विकून वचना जागो विकून वचना आनी कालें काम ना पूण पयलें कितें सांगलां मॅथ्यू 6:33 कितें म्हणटा देखून सदां तुमी काम पयलें देवाचें रास सोदून जेजू सरशी येया आनी ताची खुशी सोदा आनी ह्यो सर वस्तूय तो तुमकां दितलो
हांगा हांवें आतां तिनी हप्ते कोण विनोवन आसात तांच्यो खासगी कितें इरादे आसल्यार दवर म्हळ्यार एकल्यांनी दवरून तांकां कांय ना कांय विचारूंकच ना कित्याक सगळ्यांनी दिलां देवान हेरां खातीर तें मागलां शिवाय कोणेच तांची खासगी म्हळ्यार तांचे पर्सनल कितेंय एक त्या मुखार दवरलें ना कितें दवरची गरज ना कित्याक विचार तुका कितें जाय देव दितलो सगळ्या तुज्या गरजां तुका तो पावतलो विचार तुका कितें जाय देव दितलो सगळ्या तुज्या गरजां तुका तो पावतलो आपय ताका राखोन आसा तुका तो आपय ताका सोरी नाका बाबा सोरी नाका दुसऱ्यांच्या त्या वस्तूंची तुका त्या ग्रेस्त पिशाच्या ओपार कितें म्हणटा मुखार ऐका उपरांत तांकां ताणें सांगलें म्हळें पळया सर तरांचे आपस्वार्थ ताचे आपस्वार्थ ग्रीड म्हणटा आमी आशा म्हणटा आमी सर तराचे आशे येतावन अलग रावंक सत्राय गे आशे येतावन आशा आशा मोरच्या मनशाक कितें निमाणें घालें मटण खावची आशा बिर्याणी खावची आशा देवी हैदराबादांत सिस्टरांक हांव रेती दिवन आसलो एक म्हातारी सिस्टर आमचीच मंगळूरची म्हणाली फादर जेरी म्हजी एकूच आशा मोरच्या पयलें मरता मरतना म्हज्या तोंडान कोणें तरी एक मासली दवरल्या पुरो म्हणून तिका मासली खावची आशा खंय तिणेंच म्हणलें आमी हांगा आसा आमकां घरा जर मंगळूर आसलें जाल्यार आमकां बऱ्यांतली बरी मासली खावंक मेळटली हांगा कांय ना देखून म्हज्या तोंडान कोणें मासली घाल्यार पुरो म्हणून आफ्रिकांत आतां आसात मेल्ल्या मनशाक मेल्ल्या उपरांत घालतात ताच्या तोंडान सोरो ह्या दवरता सिगरेट पळयल्या तुमी व्हिडियो ह्या पेठेन तो दवरतात खंय उठोवन पिवून दी म्हणून हांगाय दवरतात खंय आनी थोड्याच्या पेठेन सगळो कोंबोत ताण दवरता जिवो उठल्या उपरांत मान खावून दी म्हणून सर ताचे आपस्वार्थ न्हू अलग राव आपस्वार्थ आबा स्वार्थ न्ही भिये नाका आबा आनी व्हडली मागीर स्वार्थच ना तांकां एकच आशा कितें म्हळ्यार सोमी हांव क्या दळेपटी हांव तुजे सशी पावता म्हणून हेब्रेव म्हणल्या पत्रांत 13 आनी 5 सांगता हिब्रूज चॅप्टर 13 वर्स 5 हिब्रूज 13 वर्स 5 दुडवाची आशा तुमच्या जीवनाक प्रेरण जायना तुमच्या जीवनाक प्रेरण जायना जावं तुमचे लागीं कितें आसा तितल्यानच तुमी दोशी जावंक कितें आसा तातूंत दोशी जाय कितली मांद्री तितले पांय सोडा म्हणटा देवाचे उतार नेंगी हय की न्ही मालगणीची गात नाय मांद्री आसल्यार तितलीच मांद्री मोठी आसल्यार पांय कितें करची मोठी मापटीचे मापटून न्हिदाची म्हणजे बरी मांद्री लांब आसल्यार हांव मापटून न्हिदता गुटली कर कितें म्हळ्यार भाव भयणी न्हू नाजाल्यार दुडवाची आशा तुमच्या जिवनाची प्रेरण जायना जावं तुमचे लागीं कितें आसा तितल्यानच तुमी दोशी जावंक तितल्यानच तुमी दोशी जाया देवानच म्हळा हांव तुमकां सांसोना हांव तुमकां सोन घालसो जेजून मागूंक शिकयला न्ही तो खंडीत कितें जाय तुका खावंक जेवंक न्हेसोवंक पांगूर खंडीत दिता म्हणून हांगा ताणें पळया ती सुकणी अंतराळा वयले ओंपिनांते लोवानांते रास करेनांते तांकां तरी देव पोसता आमकां पोसना गी संजी तांच्या की आत्म्या म्हज्या तो अधीर जायनाका कांय भियेनाका आत्म्या म्हज्या तो अधीर जायनाका कांय भियेना पूण वो ग्रेस्त पिसो कितें करता मुखार ऐका एक ओपार बरी ओपार जेजू सांगता मनीस कितलोय ग्रेस्त जावी पूण ताचे आस्त बदीक ताचें जीवन जायना खंडीत तुजी आस्त बदीक तुजो दुडू तुजें भांगार देखून हांवें सांगलें न्ही गे 4 गाडयो येतले पयलींच्या गाडीचें मोल 25 लाख दुसरी गाडी 60 लाख तिसरी गाडी 1 करोड चवथी गाडी 100 करोडांची ताजे मुखार आसले अँब्युलन्स तातूंत पडोन आसलो ह्या 4 गाडयांचो ओनर मालाक मोडेन जावन मनीस कितलोय ग्रेस्त जावं दे ताचे आस्त बदीक ताचें जीवन जायना देखून मुखार एक बरी ओपार दिता तो उपरांत जेजून तांकां ही ओपार सांगली एक ग्रेस्त मनशाचे भयण एक पावटी उदंड पीक जालें तवळ तो आपणा इतल्याक चिंतूंक पडलो हांव कितें करूं म्हजें पीक दास्तान करूंक म्हाका सुवात पावना
शेकीन तो म्हणालो हांव एक करता म्हजी कोठारां मोड घालता म्हजी ल्हान ल्हान कोठारां मोड घालता आनी व्हड करून बांदता व्हड लॉजिस्टिकां बांदता सगळें म्हजें पीक आनी म्हजो माल तांतूं भरून दवरता उपरांत हांव म्हाका अशें म्हणटा अदृश्टवंत मनशा साबार वर्स सांगपा अशें दास्तान केल्लें जायतें तुका आसा सावकासाय घे खा पिये आनी गम्मत मार कशें म्हणटा पळय पूण देवान ताका सांगलें हत्त पिशा एक उतार पुरो मतींत न्हिदोंगेच्या पयलें आमी मतींत दवर न्हू म्हजे कडेन इतलो दुडू आसा इतलें आसा इतलें कितें भंडार आसा आनी काल इतल्यो कालें ड्रेस आसात इतल्यो कालें आनी कितें आसा म्हणून चिंतून न्हिदून वचनाकात हत्त पिशा म्हणटा आयचे राती तुजो जीव तुजे लागसो पाटी विसारचो आसा पहिल्या न्हेसोंक आसाय पहिल्या सूट बूट घालूंक आसाय तुजे भंगार घालून सोबोंक आसाय सबार पुटी आमी चिंतिना भाव भयणी चिंतिना देखून तांचे चिंतून पळय बाबा चिंतून पळय भयणी चिंतून पळय देखून तसलें एक वडपण आमकां नाका पाटी येवन वास मुखार तसा वसरा दोळो कुडीसो दिवो न्ही तेंच 21 मुसर वास हेत्त पिशा तुका म्हणून हांवें तुजो जीव तुजे लागसो पाटी विसारचो आसा तर तुवें दास्तान केल्लो सगळो माल कोण आसो जातालो असली गत म्हणयेत आतां एक असली गत म्हणयेत आपणाकच दिरवी पुंजयतल्याक ह्या संवसारान दिरवी पुंजयतल्याक पूण देवा हुजीर ग्रेस्त जावन नातलेल्याची देवा मुखार ग्रेस्त जाया आमी सकड देवाचे भुरगीं ग्रेस्त हाजे पयलीं सांगलां न्ही गे आमी सर्गीचे नागरीक जाल्यार देव दुबळो गी ग्रेस्त सर्गीची ग्रेस्त काय ह्या संवसाराच्या खंयच्याय ग्रेस्त काय सरी करियत गे सांगा फिलिपिकारां बरोवन आवस्व 3 वळू 20 सांगता न्ही गे आमी सर्गीचे नागरीक म्हणटा देवाचे उताक फिलिपिकारां सर्गीचे नागरीक आमी सर्गीचे नागरीक जाताना सर्गीची ग्रेस्त काय आमी आपणायता देखून आत्तां कितें वाचलें 21 लूक 12:21 कितें वाचलें असली गत म्हणयेत आपणाकच दिरवी पुंजयतल्याची पूण देवा हुजीर ग्रेस्त जावन नातलेल्याची देखून देवा सांगाता आमी ग्रेस्त जायची देखून हांवें केदाळा सांगलां हांव जेजूस एकवटलां तर म्हजे तितलो ग्रेस्त मनीस ह्या संवसारान कोणूच ना कित्याक ती सर्गीची जानवाय त्या ग्रेस्त मुखार ह्या संस्थेची जानवाय खंयच्याकच उपकाराना ती सर्गीचो दैवीक मोग तुवें जोडलाय तर आपणायला तर हो संवसारी मोग कांयच उपकाराना ह्या ती दाय मागीर काकलो ती करपा ती सकत मात्र न्ही ती शांती तें समाधान तो मोग तो मैपास ती दाय मागीर काकलो तो उजवाड तुवें जोडलाय तर ताका ह्या संवसारांत खंयच्याच तुज्या पदवेक डिग्रेक PhD सरी करूंक जायना देखून हें पुराय तुका हाजेतून तुका पयस करता कोण आतां शुभ वर्तमान ये आनी वाच मुखार कुडीसो उजवाड दोळो कुडीसो दिवो तुजो दोळो देवाच्या उतरांचेर आसा जाल्यार ही सकड कितें म्हणटात दिरवी तुजी जातात सारकें का तुजो दोळो देवाच्या उतरांचेर आसा जाल्यार पवित्र पुस्तकाचेर आसा जाल्यार तूं आसली सगळी दिरवी तुजी जातात आनी जर तुजो दोळो हांगातून खाण संवसाराचेर आसा जाल्यार संवसारांतले पळय नासांवची दिरवी तुजी जातात जोच्या पहिल्या पत्रां वचो 2:15-17 तुमी आयकलां ह्या संवसाराची दावलात वडपण आनी कितें पळय पोकळ म्हणटा देवाच्या उतर एका 1 John chapter 2:15-17 जोचे पयलें पत्र वचो 2:15-17 ह्या संवसाराक आनी तांतूं आसलेल्या वस्तूंक तुमी भुला नाकात आशे नाकात जो कोण संवसाराचो मोग कोण ह्या संवसाराचो मोग करता ताचे थंय बापाचो मोग ना संवसारांत आसलेले सगळे म्हणजे रक्त मांसाच्यो वंदवण्यो पळय न्ही दोळो तुका कितें दाखयता रक्त मांसाच्यो वंदवण्यो वडण्यो पळयल्लें जायचे वेता हें पळयलें तें पळयलें हांगा गेल्या थंय गेल्या हो गेल्ल्या कडेन पळयल्लें जायचें एक दोळ्यांनी दाखोवन दिवचें आतां थंय वचून पळय नाल्यार हांगा ऑनलायनीर हाडूंक खातीर कालें वॉट्सॅपाचेर पळय कालें म्हणटात ऑनलायनचेर हाडीत जाल्यार खंय पळयचें अमेझॉन मेजून पळय अमेझॉनांत
हां आनी खंय हां फ्लिपकार्टान पळय आनी खंय पळय हां आज भाव भयणी पळय न्ही कितलें सत आसा जाल्यार आमी कितें जाल्यां तांचे गुलाम जाल्या दोळ्या आमच्याच दोळ्याचे आमी गुलाम जाल्या आमच्याच दोळ्यांचेर आमकां नियंत्रण ना स्वदमन ना सेल्फ कंट्रोल ना देखूनच खंयची एक वस्त हाडूंक गेल्यार आमी 10 वस्तू हाडून येता थोड्यांक दुखता सांगतना हाडूंक गेल्यात एक ड्रेस फाटी येताना हाडटात 4-5 हाडूंक गेल्यात एक जोड चप्पल्स फाटी येताना येता 4-5 दोळो रक्तमांसाच्यो वंदवण्यो दोळ्यांची पुसलावणी तशेंच जीवनाची पोकळ दावलात हे सगळें बापातावन न्ही बापातावन संवसारातावन आयिल्लें संवसारातावन येता पळय दोळे तुका संवसार दाखयता देखून हांवें जायते फावट सांगलां न्ही कुड्ड्या दादल्याक आनी मोन्या बायलेक काजार जाल्यार तांचे कुटुंबा जिवीत शाश्वीत संतोश भरीत आनी उल्हास भरीत आनी एकवटीत म्हणून सांगूं न्ही कित्याक कुड्डो दादलो आपल्या दोळ्यांनी स्त्रियांक पळयना मनी बायल आपल्या जिबेन एरावशांत चाडयो बरें समजता तुमकां देवाचे उतर कितलें सत पळया दोळ्यांची पुसलावणी तशेंच जीवनाची पोकळ दावलात हे सगळें बापातावन न्ही बगार संवसारातावन आयिल्लें हे सगळें संवसाराक संबंध जाल्लें संवसार आनी ताच्यो वंदवणी अंतरता देखून जें कितें तुका ह्या दोळ्यांनी पळयलां तुवें देखून उडोली सांगलें न्ही गे भावान कोरींत घरां पयल्या दुसऱ्या पत्रां वचो 5:7 आमच्या कुडीच्या दोळ्यांच्या दिश्टीन न्ही आमी आमच्या भावार्थाच्या दोळ्यांच्या दिश्टीन जियेता म्हणून आयका 2 Corinthians 5:7 कित्याक आमी आमच्या दोळ्यांच्या दिश्टीन न्ही आमी आमच्या कुडीच्या दोळ्यांच्या दिश्टीन न्ही बगार भावार्थाच्या उजवाडान चलता भावार्थाचो उजवाड आत्मीक दिश्ट आत्मीक दिश्ट आमी जोडीचे आत्मीक दिश्ट तुका सर्ग दाखयता सर्गार असली ग्रेस काय दाखयता सर्गींची दिर्वीन दाखयता कुडीचो दोळो तुका संवसार दाखयता येव कित्या पदकान पडली कुड्डी जाल्ली तर ती पदकान पडती आयल्ली सांगा कित्याक ती पदकान पडली कितें पळयलें ताणें सर्पाक पळयलें सर्पान दाखयल्लें पळयलें सर्पाक पळोवन ती पाता करिना सर्पान कितें तिका दाखयल्लें देखून देवसाराक पळोवन तूं पाता करिना देवसार तुका कितें दाखयता तें पळोवन तूं पाता करताय देवसारान जेजू कितें दाखोवंक नाय कुडीक संबंध जाल्लें दाखयलें जिवाक दाजू शिकडचें दाखयलें ताजो आत्मोय दाजू शिकडचें संवसारान दाखयलें वय मू खंयच्या की तो गुलाम जालो की खंयच्यान ती तो पदकांत पडलो देखून दोळो कुडीचो दिवो तुजे दोळे सारके आसात जाल्यार सगळे तुजे कुडीन उजवाड आसतलो दोळ्यां वरवीं सगळें भितर येता हांवें तुमकां हाजे पयलीं ती काणी सांगिल्ली न्ही दोळ्यांनी पळयलो आंब्या रूख बरे बरे पिकल्ले आंबे दोळ्यांनी पळयले म्हणटाना हांगा पांय कितें रावनात पांयांनी कितें केलें रुखास अशें आपोवन व्हेलें कितें पांय आंबे काडटाय दोळे काडटाय दोळो तरी आंबे काडटाय आपशेंत दोळ्यांनी पळयलें म्हणटाना पांय आपोवन व्हरतना हातांनी कितें केलें काडलें हातान काण दवरल्यार हातान तें दवरल्यार खावंक जाताय कितें केलें तोंडान बरें केन साकलें रूस कोणाक जिबेक रूस कोणाक गोड गोड आंबे भरलें खंय पोट वय मू पळयलो मालीन सोरताना आंबे काडटाना आनी खाताना आनी बरें करून पार चिवताना पळयलें हाडली आनी मार घाली फाटीक मार वय मू मार पडले कोणाक रडलो कोण गोवणी तुजो दोळो पळय गे भाव भयणीन कसो एक दोळो तुका आनी म्हाका आमकां व्हरता देखून तो दोळो तो तुज्या कुडीचो दिवो म्हणटा आनी दोळेच सारके ना जाल्यार पूण तुजे दोळे पाड जातीत जाल्यार सगळे तुजे कुडीन काळोख पडटा आतां दोळे पाड जाता म्हळ्यार आय स्पेशलिस्टाक तशें वचनाका तुजी दिश्ट कोटी जाल्या तर
सगळे तुजे कुडीन सगळ्या तुज्या कुडींत काळोख पडतलो काळोख पडटलो चिंतना काळोखाची उतरां काळोखाची बोगनां काळोखाची कामां काळोखाची सगळी जिणींत काळोखाची जातली तुजे भितर असलेलो उजवाडस काळोख जायत जाल्यार काळोखुसो कितलो भिरांकूळ जायनाये सगळ्या कुडींत मोणांत सगळो काळोखाची जिणी म्हळ्यार कळ्ळें तुमकां उडोली भावान सांगलें न्ही रोमन्स 13 काळोखाच्या कामांक पाठ करा आनी उजवाड्याची झुजां खावाच्या नेसा म्हणून वय मू रोमन्स 13 कितें म्हणटा आमचे साल समकण आमचे साल आनी समकण दिसा उजवाडा जियेतल्या जाणांक सहजलें जावन आसूं पोटार्दपण पळय न्ही काळोखाची कामां म्हळ्यार येंस पोटार्दपण वा बेबदेपण कामाचार वा बास्कळपण झगडी वा मोसोर आमकां नाका हें पळय काळोखाक संबंद जाल्लें हें दोळे तुजें तें मोसोर उपजासो करता कोण न्ही तो आनी एकलो तुज्या मुखार तुजो दोळो ताका पळयल्या जायना ताणें न्हेसल्लें हें पळयल्या जायना केल्लें पळयल्या जायना ताणें म्हणलें पळयल्या जायना ताका कोणी पुगारलेलें पळयलें जायना दोळो देखून आज दोळो जावन आसा सर आमच्या पातकाक कारान देखून निमाणी कितें वाचलें तुवें 23 पूण तुजे दोळे पाड जातीत जाल्यार दोळ्यात पाड जाती जाल्यार सगळे तुजे कुडीन काळोख पडतलो सगळ्या तुज्या कुडीन काळोख पडतलो तुजे भितर असलेलो उजवाडसो काळोख जायत जाल्यार तुजे भितर असलो उजवाडत तो काळोख जायत जाल्यार काळोखुसो कितलो भिरांकूळ जायनाये तो काळोख कोण उजवाड देव काळोख कोण सैतान तो काळोखा रुपार तुजे इंत आसात जाल्यार देखून सैतान म्हणटा ताका काळो कापुरी म्हण दाखयतात वय मू देव म्हणटा पर्स जाळीत वय मू धवो म्हण वय मू सगळ्या तकलेच्या माथ्यात पांया तळा पर्यंत वय न्ही आमच्या दानियेलाच्या दर्शनांत ताका दिसूं येता बापाचें सारकें दिसूं येता ताका दानियल चॅप्टर 7 आनी वर्स 9 कितें म्हणटा आयका कसो न्हेसल्लो दानियल चॅप्टर 7 वर्स 9 हांव पळयत आसतना शिवसना एका जाग्यार दवरली आनी एक जाणटो आपल्या आसनार बसलो ताजे वस्त्र हिमा परी धवी आनी ताचे तकलेचे केस कापसा सारखे नितळ पळया न्ही उजवाड म्हणटा ना तुजें हें सगळें जिवीत नितळ तो काळोख म्हणलो सैतान तुजें तें आसतना सगळें वायट उतारी वायट दिश्टी वायट उलोवचें उडोल आयकलें हें आयकलें न्ही बेबदेपण कामाचार बास्कळपण पुराय आयकोन कित्याक तुजे भितर कोण आसा तें तुका भायर दाखयता तितलेंच कोणेय तुजी झडटी करची तुका पातकी म्हणटा रावची नाका तुजे भितर कितें आसा तें तुज्या भायर येता मत्तेवास एवांजेला 10 आनी 20 सांगता न्ही जें कितें तुजे भितर तावन येता तुजें उलोवणें तुजें कितें राग तुजो द्वेश तुजो क्रोध आनी कितें तुज्या भितर तावन तें येता पळय तेंच तूं कोण म्हूण सांगता तितलेंच कोणेय तुका मागीर हें करूंचें नाका वसलो तसलो म्हूण थारावची गरजच नायका पूण मनशाच्या तोंडांतल्यान भायर सरता तें काळजांतान उब जाता ताच्या काळजांतान तें उब जाता आनी मनशाक तें मेळयता खोटीं चिंतना तुजी चिंतना तुका मेळयतात खून प्रद्वार व्यभिचार चोरी फोडसाक्स सवय शिरप ही सगळ मनशाच्या काळजांतान भायर सरता हें सकड तुका सर्गीची देणी आपणावंक सर्गीची ग्रेस काय आपणावंक सोडिना भाव भयणी देखून आज सांत पावलो न्ही हें सकड तो संवसारी मनीस जावन आसतना ताजे पयले आनी 26वी वळ वास मॅथ्यू 6:24 कोणाकच देखूनच सारकें आतां देवाचें वता आयकल्या उपरांत तुका या म्हाका खंयच्याय मनशाक दोग दनयांची साखरी म्हाका देवी जाय देव सारी जाय म्हणून दोनीर पांय दवरूंक जायना दोगां दनयांची सेवा करूंक कोणाकच जायना कारण एकच तो एकल्याचो द्वेष करतलो आनी दुसऱ्याचो मोग करतलो वा तो पयल्याक लब्ध जातलो आनी दुसऱ्याची बेपारवा करतलो तुमच्यान देवाची दुडवाची साखरी करूंक जाय देवी जाय दुडू जाय म्हळ्यार जायना आनी दुडवाची आशा केल्यार देवाची गरी सेवा करूंक जायना बाबा विश्वासपणी देवाची सेवा करूंक जायना तूं दुडवा फाटल्यान गेल्यार तुजें हर एक काम तुजें मिसांव तुजी खंयचे म्हणटात तुजी सेवा दुडवाची जाल्या तर खंडीत जावन तुका उदार मनान देवाची सेवा करूंक खंडीत जायना आमच्या मतींत आसा इतलें काम केल्यार म्हाका कितलें मेळटात देखून तें तुज्या म्हणजे आमच्या मतीन येवचेंच न्ही आमी देवाची सेवा करता जाल्यार संपूर्ण तरान ह्या संवसाराचे ग्रेस कांय आमी आशेवचे न्ही देखून आमी वाचता न्ही जाकोबाच्या पत्रांत 5 वळी 1 ते 6
याकोबाचें पत्रावस्वर 5 वळी 1 तावन 6 कितें म्हणटा आयका. आणि आता तुमकां ग्रेस्तांक एक उतर सांगता. एक उतार हांव सांगता. तुमचे वयर येवची आसा त्या अनवरां खातीर तुमी रड जाय आनी विलाप करी जाय. ग्रेस्त मनशांचेर येवचे अनवर ह्या खातीर तुमी रड जाय आनी रुदान करी जाय म्हणटा देवाचे उतार. तुमचो दुडू कुसून गेला. तुमची नाजूक मुस्तायकी सांसीन कांता दुडवा वरवीं केल्ली नाजूक मुस्तायकी ह्या आतां बॉम्ब पडटाना आनी पुराय आवर येताना मात्र न्ही ते विमान उलपाताना खंय आसा आमची नाजूक मुस्तायकी. जावं दी आतां ती घालना आमी मेल्ल्या उपरांत ती खंय आसा ती नाजूक मुस्तायकी. तुज्या सांगता येता गे एमकोंडाक थंय ती उलपोन वता. तुजी नाजूक मुस्तायकी संसांनी कांतयल्या. तुमच्या भांगाराक आनी रुप्याक माती केल्या. पळया व्हडलो सांगलें न्ही की संवसारांत तिरवी पुंजयल्यार कितें जाता कला म्हणटा सोर काण्णां घालतात नागयतात म्हणून. देखून तुमच्या भांगाराक माती केल्या. ती माती तुमचे विरोध रुजवात जावंक पावतली. आमच्या दोळ्या मुखार आमची आतां आमी पिडेन वळवळ नासतना आमच्या दोळ्या मुखार तें आसतालें आमकां पळोवंक. भांगार आसतलें दुडू आसतलें सगळें आस्त आसतलें सगळें तुजे डॉक्युमेंट्स पुराय आसतले आस्तीचे पूण ते कांय तुका करूंक शकचें ना. तूं वळवळूंत आसतलें. आनी उज्या बरी तुमचे मांस ग्राशितली. उज्या बरी इतलें आसून कितें फायदो. त्या जयललिता कडेन कांय कितले हजार आनी हजार कितें बऱ्यो बऱ्यो साडयो आहल्यो कांजीवरम साडयो आनी खंय 2000 कितें जोडी हें आसल्यो काले वानो आसल्यो खंय. आयकल्या तुमी त्या विशयांत व्हरून गेल्या गे न्हेसोन गेल्या गे. पळया न्ही गे पुंजून कितें फायदो मुखार आयका. अंत लागीं पावलेले ह्या काळात तुमी दिरवीं पुंजयल्यान. कितें खंयच्या काळार अंत लागीं पावलेले ह्या काळार. आतां संवसाराचो अंत म्हणजे चिंते नाकात. तुजो म्हजो आमचो अंत लागीं पावला त्या काळार तुमी दिरवीं पुंजयतात. पळया तुमची शेतां लुवल्ल्या वावराड्यांची मजुरी आनी इतलें आसूनी तांकां शेतां लुवलेल्या वावराड्यांक तांची मजुरी दिवंक तुमी दिनासतना अन्यायान तुमी दवरल्या. कितलोसो दुबळो धाकटो लोक. आमी एक व्हिडिओ पळयलो आमचे गांवचे जावं दी आमकां इंडिया तावन गे श्रीलंका तावन गे बांगलादेश तावन गे या पाकिस्ताना तावन गे आनी साबार दुसऱ्या ह्या दुबळ्या देशां तावन कितलोसो लोक त्या गल्फ देशांक वेता आनी थंयसर रस्त्याचें काम बिल्डिंगाचें काम करता आनी ते पुराय तेंचे व्हडले आत ग्रेस्त मनीस व्हडल्या रावळ्यारांनी येतात व्हडल्या हातूं खावन जेवण कितले पाड करून उडयतात. पूण हे काम करतले पुराय मार्गार न्हिदोन आसात झोपड्यांनी न्हिदोन आसात. सारकें तांकां न्हिदोंक ना सारकें तांकां खावंक ना सारकें तांकां जेवंक ना सारकें तांकां जियोंक ना. आनी देवाचें उतर कितें म्हणटा तुमी शेतां लुवलेल्या वावराड्यांची मजुरी दिनासतना अन्यायान तुमी दवरल्या. अन्यायान ती तुमी दवरून घेतल्या. ती तुमचे विरोध बोब घालता. खंयचोय अन्याय खंयच्याय रितीन तुवें आमी कोणाकी केल्लो अन्याय आमचे विरोध बोब मारता. आनी तांच्या हाल हवालाचे शब्द त्या दुबळ्या धाकट्यांचे कश्ट तांचे रडणे रुदान विलाप फौजींच्या दनियाच्या कानान पडले. फौजीचो दनी म्हणजे देवाच्या खानान ते पडलां. संवसारी तुमी गम्मतान आनी कुशालायेन जियेतल्यात. देखून आमचे दोगी भाव थंय हांगा आसात भाव रॉनी आनी भाव जॉन्सन. हें उतार कितलें सत म्हणलें तांणी हांगा साक्षी दिल्या नाजाल्यार तांकां मेळोवन तुमी उलोवन पळया. संवसारांत तुमी गम्मतां मारतात दीस रात न्ही मोद्यान रात 2-3 वरां म्हणसर हांकां पुरा कामां करून इल्लोसो सांबाळ दिवन तुमी मासा मारतात. आनी कुशालायेन जियेतल्या. आनी तुमची काळजां मासा खातीरच्या पुश्टी पाड्यां बरी सरबेन खावन पियोन हर एक दीस पाट्यो करून तुमची काळजां मासाक खंयची कातरच्या पुश्टी पाड्यां बरी सरबेन वाडोवन संहाराच्या दिसाक आयतीं केल्या. देखून हांवें जायते फावटी सांगलें न्ही भाऊ लिगोरी जायते फावटी हांगा कुवेट तावन हांगा रेत्रेक आयल्या वेळार कितले फावटी हांवें सांगलें ताच्या मतीन वै फादर तुमी सांगचे सारकें फादर तांकां माझा आमकां साजा फादर. ते आमकां आमच्या कडल्यान काम करयतात दीस आनी रात आमकां खावंक दिनात जेवंक दिनात सारकें न्हिदोंक विशव घेवंक दिनात. देखून ते दोगी भाव काम सोडून आयल्यात. थंय बुट्टी काले काम करच्या बदलाक तशें काले बुट्टी चाकरी म्हणटात पळय करच्या बदलाक आवय सांगता आमच्या भाव भयणां सांगता हांगास इल्लें काम कर म्हणी हांगास तरी आमी रावया म्हणून. सांवाराच्या दिसाक
तयार केल्यान तुमकांच तुमी सरबेन वाडलेल्या त्या पुष्टी पाटक्या बरी निरपराध्यांक गुन्यांवकार करून तुमी तांकां जिवेशी मारल्यान. पण ते सगळ्याचे लेख दिवंक आसा. जर तर भाव भयणी कोणी निरपराध्यांक आमी कश्ट दिता हाजे सगळे लेख दिवंक आसा आनी अनितीन आमी कोणाक दिवचें आसा तें दिनासतना आतां जावं पुरो आमी सांबाळणी दिवचो स्थान मान मर्याद गौरव हाजे सगळे लेख दिवंक आसा तुका आनी म्हाका आमकां. बरें लागीं सर्गीची दिरवी आमी पुंजयल्यान जाल्यार ते आमकां खंयचेच आमच्या भक्तीक जिणेक भगवंतपणाच्या जिणेक आड येना आमकां. कित्याक आमकां हो संवसार कितें जावं आसा कोयर कोयर म्हणटा न्ही फिलिपकारां बरोवन आवस्व 3 आनी ओळ 17 गे ऐका ते. पूण आदी म्हाका फायद्याचे म्हूण चिंतले आदी म्हाका फायद्याचे म्हूण चिंतले सगळे क्रिस्त पसत आतां क्रिस्ता पसत हांवें लुकसाण म्हूण लेखलां. लुकसाण म्हणून लेखलां. कित्याक कित्याक जेजू क्रिस्ताक म्हज्या सोम्याच्या वळखीच्या आतां ऐका ह्या संवसारची खंयचीच ग्रेसकाय वडविकाय पदवी अधिकार राजवडकी सान मान हांगात ऐका खंयच्याच जेजू क्रिस्ताच्या म्हज्या सोम्याच्या वळखीच्या अत्युत्तम फायद्याक सरी केल्यार म्हज्या जेजू थंय म्हाका आसल्या त्या फायद्याक हांवें सरी केल्यार सकडी एक लुकसाण म्हण एक लुकसाण म्हण येता हांवें ताचे पसत सर वस्तूंचो नश्ट हांवें भोगला आनी त्यो कोयर म्हूण हांवें लेखला. कोयर म्हणून हांवें लेखला. पयलें वत्तू सावल म्हणलो कितें जावन आसलो संवसाराचो गुलाम जावन आसलो. पदवी अधिकार राजवटके जोड नासलो. खुद्द हंकारान घोड्यार बसून सावार करतालो वय मू. पूण आतां सर्गीची देणी जोडच्या खातीर कितलो ताणें त्याग केला आयच्या पयल्या वाचपांत आमी आयकुया. कोरिंथकारां बरयल्या दुसऱ्या पत्रांत अवस्वर 11 आनी 18 ते 30 पर्यंत. 2 Corinthians chapter 11 verses 18 to 30. सबारजन लौकिक संगती विशयांत आपली बडाई उलयतात. आतां संवसारी मनीस मात संवसारी लौकिक विशयांत कितें बडाई उलयतात. हांवें तशें कित्याक उलयनाय देखून आमी देवाच्या सेवेंत आसल्यानी ही बाडाय उलयची आमी सोम्यात आमकां तुका म्हाका आमकां लाभलेल्या सर्गीच्या देण्या पासत आमी बाडाय उलयची. जेजू थंय तुका कितें मेळ्ळ्या ती पथकांची बक्षांनी मेळूं नाय दया मेळूं नाय काकळूत मेळूं नाय हें आमी उलयचें. म्हज्या जेजू वरवीं आज हांव नव्यान जिवीत जिवन आसा. काकळूत जोडून आसा पथकांच्या बक्षांनी जोडून आसा शांती मावून भोगून आसा कृपा हांव जोडून आसा. आनी तुमी बुदवंत देखून बूद नातलेले थंय तुमी कितले सोंसणी पळया न्ही बुदवंत मनीस म्हणटात ते बूद नातलेले तांकां सोंसणी काय आसा गी दाळे आसा गी ताणें उलोवचें म्हणचे न्ही तुळ्यान म्हणटा दान आंबे म्हणून म्हळ्यार हांव व्हडलो बुदवंत तुवें गुलाम म्हणल्या बरी. पळय हातूंत आसा तूं बुदवंत म्हणटाना तूं हऱ्यांक हेल्प करतले कितले सोंसणी काय तुजे थंय आसा. आनी कोण एकलो तुमकां गुलाम करीत जाल्यार आनी एकलो तुमकां सोलीत जाल्यार आनी एकलो तुमकां न गयत जाल्यार एकलो तुमकां गर्वान लेखता जाल्यार वा तिसरो एकलो तुमच्या पोल्यार तापाट मारीत जाल्यार तुमी असल्या सकडांतय कितले सोंसणी. आतां असल्या परिस्थितींत जर तर आमी सोंसणीक न्हय तर आमी तांचे बरीत झगडटा ह्या राग करता ह्या फाटीं पोसडे उलयता ह्या बासकाळ उलयता ह्या गाळी हाडटा ह्या शिराप घालता तर सर्गींचें देणें आमचें तें आसा गी. सर्गींचें एक देणें कितें एक ग्रेस काय कितें सोंसणी काय हय मू आनी तूं परत तुमी सोंसणीक गी म्हूण तो विचारता. हे परी सोलोवंक आमकां त्राण ना म्हूण वळखले वरवीं म्हाका लज जाल्यार परवा ना. पूण कोणी मनीस आपली बडाई सांगूंक फुडें सरता जाल्यार पिशा बरी हांव हें म्हणटा. आतां पळया संवसारी मनीस कसली बडाय उलयता देखून तो म्हणटा न्ही आपूण हेब्रेव म्हणटात आपूण इस्रायल म्हण तुमी उलयतात न्ही फारिजेव ती बाडे म्हाकाय उलयत म्हणटा तो तोय कित्याक तोय हेब्रेवगार तोय इस्रायलगार तोय ऐका तसली बाडे हांवें उलयत पूण तसली बाडे ताका उलोवंक नाका मागीर तुमकां आयको मेळटलें. ऐका हांवूय बडाय सांगूंक फुडें सरता ते हेब्रेवगार हांवूय हेब्रेवगार ते इस्रायलगार हांवूय इस्रायलगार ते अब्रामाचे संततीचे हांवूय अब्रामाचे संततीचो. ते सोडवीक आनी उलयत तुवें शिकला तें पर हांवूय शिकलां पूण त्या शिकपाक तुमच्या शिकपाक आनी हांवें शिकल्या ते शिकपाक कांयच मोल ना म्हणलें तें मागीर तांकां कळटलें. देखून आतां संवसारी मनीस शिकले मनीस आसात न्ही ते शिकप हांवें शिकलां देखून हांवें तांचे सांगता म्हणे तितलें हांवें शिकलां म्हणून वय मू. पूण तांणी शिकल्या शिकपाक आनी तांचे बरीच हांवें शिकल्या शिकपाक कांय मोल आसा म्हज्या खंयच्या जन्माक मोल आसा आतां
सर्गींच्या जन्मायक तो कोयर संवसारी जन्माय कोयर हाज्या पयलीं सांगला तिमोथी पहिल्या पत्रां 16 आनी 20 1 तिमोथी चॅप्टर 6 वर्स 20 कितें म्हणटा तो तिमोथी तुजे तबेन दिला ते सत्रायन सांबाळ जन्मय म्हणल्या त्या पोकोळ आनी फटकिऱ्या म्हणल्या पोकोळ आनी फटकिऱ्या उलोवण्याक आनी तर्क वितर्कांक तुजे कान धंप पळय संवसारी जन्मय फटकिरी खंय पोकोळ खंय कोणी त्या विशयान उलयतना कांय ना म्हाका डिस्टिंक्शन मेळना म्हाका शेण मेळना म्हणचे हांवें शेणाची बाटी उखलून तो आमी येताल्यांक आयज काल आतां येवन आनी इल्लें वालच्या बिजी घाल्यार इल्लें वालीच्या दांकाच्या म्हळ्यार दांकाच्या म्हळ्यार वाली घाल्यार इल्लीं पानां फुलतलीं ती इकून माय आमची इकून इल्लें आमकां दिसपरतो ग्रास हाडटली डिस्टिंक्शनान आमकां न्ही काली शेणाची बाटी माथ्यार दवरून तूं न्ही उडयली भावान म्हळें न्ही पुरो आतां कितें जालां हय पूण हें मात्र आनी 35% उरला ना जाल्यार सकळ कोण चरके भुरगे येयल्ले मतीभ्रश्ट जाता आसले देखून ते आतां उदकान घालता 35 म्हणून आमकां 35 मेळना म्हणून ते हें घालतना चेडवां भुरगीं म्हाका 99 मात्र मेळ्ळ्यात म्हणून दोरी सोदतात 99 मार्क्स मेळ्ळी चेडवां एक मार्क उणो जालो म्हण पोर आयलां ताका 625 624 मेळ्ळे देखून ताणें परतून अपील करून परतून परीक्षा दिवन 625 जोडल्यात आनी आमच्या स्टेटांत फर्स्ट रँक ताणें घेवन बसला ते एकले चेड्यांक 35 मेळ्ळ्या वेळार जिंग जिका जिंग जिका जिंग जिका म्हणून नाचतात देखून पळया न्ही स्त्रियांक लज घालची एक कितें म्हणटा संगत म्हणी येता संवसारी जन्म्याक चड तुमी कितें करनाकात गमन दिनाकात म्हणटा देवाचे वता आतां फाटी येवन वास देखून ते क्रिस्ताचे सेवक मतीभ्रश्ट जाल्ल्या मनशा बरें हांव उलयता सो दिसता हांव तांचे प्रास अदीक क्रिस्ताचो सेवक न्ही आतां पळया पयलींचो संवसार असो जालो जाल्यार क्रिस्ताचो सेवक जातोय तो अशी सेवा करतोय तो दुसऱ्या आपोस्तलां प्रास चड सेवा केल्या कोणें संवसारी मनीस जावन केल्या की संवसार सांडून ताणें केल्या आतां तुमच्या गांवांत हाका वाडटा एलिया म्हणलो प्रवादी आसलो वय मू आनी तो एलिशा ताजे सांगत आसता वय मू एलियान ताका आपयल्ल्या वेळार एलिशा कितें करता आमी रायांच्या पयल्या पुस्तकांत अवस्वर 19 आनी वळी 19 तो 21 ऐका 1 किंग चॅप्टर 19 वर्स 19 to 21 कितें करता ऐका 1 King chapter 19 verse 19 to 21 एलिया भायर सरलो आनी ताका शाफटाचो पूत एलिशा मेळ्ळो शाफटाचो पूत एलिशा मेळ्ळो हो 12 बैलांची जोतां घेवन पळया एलिशा कडेन कितें आसात 12 बैलांची जोतां आसात घेवन कोसतालो तो आनी 12वें जोत ताणेंच धरलें आनी 12वें जोत ताणेंच धरिल्लें एलिशा ताचेशी गेलो आनी ताणें आपलो शेलो ताचेर घालो ताजो शेलो ताचेर घालो एलिशान बैलांक थंयच सोडलें आनी तो एलिया फाटल्यान गेलो ताणें म्हळें दया करून पयलें म्हज्या बापायक आनी म्हज्या आवयक उमो दिवंक सोडू शेलो घालो म्हणल्यार अर्थ कितें एलियान आपलो शेलो एलिशार घालो म्हणल्यार अर्थ कितें म्हज्या उपरांत तूं मुखार सून व्हर म्हणून वय मू पूण हो एलिशा कितें म्हणटा पयलें म्हाका वचून म्हज्या आवयक बापायक उमो दिवंक सोडू आनी उपरांत हांव तुजे फाटल्यान येतलो एलियान जाप दिली वोस पूण पाटी ये कित्याक हांवें तुका कितें केलें म्हणून तुका कितें केलां म्हणून उडास दवर एलिशा ताचे सरशिलो गेलो आतां येसू उतार जेजू सांगता तुका आनी म्हाका आमकां आसल्या हर एकल्याक हांवें तुका कितें केलां म्हणल्यार उडास दवर देखून एलिशा ताचे सरशिलो गेलो आनी आपल्या जोताचे बैल घेवन ताणें ते जीवशी मारले बैलांक ताणें जीवशी मारले जू जळोवाक उपयोग करून आनी ताचें जू आसलें तें जळोवाक उपाय केलें ताणें तांचे मांस रांदलें आनी आपल्या लोकांक खावंक दिलें सगळ्या लोकांक वांटलें उपरांत तो उठलो एलिया फाटल्यान गेलो त्याग पळय आनी ताची सेवा करूंक लागलो त्याग म्हळ्यार सर्गीची देणी आपणाय जाय जाल्यार असलो त्याग जायचे जर तर ताची जोतां आसलीं 12 जोतां आसलीं तो तिंच काडून घेवन बसता आसलो कितें जसो मोग करूंक ताचो पाटलाव करून ताची सेवा करूंक अडकळ आसली तितली अडकळ ताणें काडली ती जोतां ताणें कितें केलें भाडे मारले आनी ती दुबळ्यांक ह्या लोकांक वांटले आनी उपरांत ताणें कितें केलें एलिया फाटल्यान गेलो आतां तशें केल्ल्या वरवीं रायांच्या दुसऱ्या पत्रांत 2:12 2 वांट्यांनी
2 वांट्यांनी तो कितें करता ताका एलियाचेर आसल्या आत्म्या प्रास 2 वांट्यांनी सडीत आत्म ताजेर देंवन येता. एक रायाचें दुसरें पत्र, दुसरें पुस्तक आवस्वर 2 आनी 12. एलिशान हें देखलें आनी ताणें व्हडल्यान बोब मारली. म्हज्या बापा इस्रायलाच्या रथानो आनी रथ सवारानो. ताच्या पयलें 9 वास. ते पलतडी पावतस एलियान एलिशाक म्हळें म्हाका तुजे चडशिलो काडून पयस वरचे आदी हांवें तुका कितें करूंक जाय तें सांग. एलिशान जाप दिली. आतां तशें म्हणटाना एलिशा कितें म्हणटा? तुज्या आत्म्यासो धोडो वंटो म्हाका मेळूं. तुजो त्याग कितलो तितलोच पळोवन जेजू तुका ताजो आत्म्यासो आदार आशिर्वाद दिता. देखीक हांवें सांगलें पोरच्यान तुवें सांगलें तुजो त्याग कितलो आसा. सोम्यात हांव तुका पेरगो जाय पूण तुजो त्याग कितलो, तुजो वेळ कितलो दिलाय तुवें. हांगा पळय आनी वो सावल आसलो पावल जातना सगळें संवसारी ताजे पदवी अधिकार स्थान मान सगळें तो सांडटा आनी आपणाक संपूर्ण तरान सोम्याच्या सेवेक तो भेटयता. देखून तो कितें म्हणटा तुमी क्रिस्ताचे पूण हांव तें मुखार वास. तुमी क्रिस्ताचे सेवाक ते क्रिस्ताचे सेवक मतीभ्रश्ट जाल्ल्या मनशा बरी हांव उलयतसो दिसता हांव तांचे प्रास अदीक क्रिस्तसो सेवक. वळ्यांनी कसो जालो कितलो त्याग आसा ताजो. बेश्टेच क्रिस्ताचो सेवक तो जावना. तुमचे प्रास अदीक हांव क्रिस्ताचो सेवक. तांचे प्रास जायते चड हांव वावुरला. तांचे प्रास चड पोटी बंदेन पडला. देखून साबार पटी तुमी चिंतू पुरो हांगासल्या थोड्यांचेर आशिर्वाद देंवन येता. जानवां तांची वाडटान चडटा. कित्याक? तांचो वावर चड आसा, तांचो त्याग चड आसा, सोम्याक दिल्लो वेळ चड आसा. आज हें चक्कड तुज्या म्हज्या आमच्या गमनाक आमी हाडीचे भाव भयणीनो. आतां एक मनीस ग्रेस्त जाल्यार घरा मांद्री घालून न्हिदल्यार तो ग्रेस्त जाता. दिसांनी रात वावुरता गिना. खाली कुलीचें काम केल्यार तो ग्रेस्त जाता. आतां परच्या हातूंत त्या अवघडांत एका कुलीचें काम करच्या बापायन आपल्या एकल्याच सदुवेक इंग्लंडाक धाडन थंय ताका बरें करून शिकोवन बऱ्या कामार ताणें आसाचें आनी उपरांत ताणें आमकां सांबाळीचें म्हणून कुलीचें काम करून ताच्या दुवेक ताणें शिकयल्लें आनी तें पाठी वेतलें ताजें हांगा येताना अवघड घडलें. आतां एक ग्रेस्त मनीस जायत जाल्यार कितलो वावर आसा सांगा. संवसारी रितीन ग्रेस्त जायत जाल्यार तुज्या बिजनसान तुवें ग्रेस्त जायत जाल्यार तुज्या जानव्यान तुवें ग्रेस्त जायत जाल्यार तुज्या तालंतांत म्हणटा आमी. आतां तालंत खंयचें जावं दी, एक डान्सर जावं दी, सिंगर जावं दी, एक नटन जावं दी, खंयचें जावं दी, तातूंत वावर आसा की ना. जितलो चड वावर तितलो चड फळ. तरी सोम्याच्या सेवेंत कितलो वावर तूं करताय. आतां फाटल्या हप्त्यान तुमी पळयलें ब्रेस्तार तावन आनी एक सोनोम 10 दीस हांगा वावर आसलो. हर एक दीस पळय की न्ही, हर एक दीस न्ही. सकाळीं 7 हांव सांजेर 8 पर्यंत. तितलो वावर आसतना फळ ना घेता तूं सांगा. आतां आमचे विनोवणेच्या मागणी सोमार मंगळार बुधवार ब्रेस्तार 3 वरां आनी ते रितीर वेळार 4 वरां त्या वावराचो फळ ना गे. देखून हांगा सांपावल तेंच सांगता तुमच्या वनी चड हांव वावरला तांचे प्रास चड पोटी बंदेन पडला. चड क्रिस्ता खातीर हांव कश्टाला. लेख नतलेले मार हांवें केल्या. कितले मार तुमी कावनात हांवें केल्यात म्हणटा तो. कितलेशे पोटी मरून वाचला. कितले पोटी मरून वाचला सोम्या खातीर. जुदेवालांचे 39 मार 5 पोटी हांवें केल्या. तरी पळय सरकार ताका दिरवें तयार आसा की ना. इतलो त्याग केल्या ताका, इतलें सोसून व्हेल्ल्या ताका, इतले कश्ट जाल्ल्या ताका. ह्या संवसारांत मान अभिमान हें सन्मान कांय लेखी नासतना, खंयचेंच आशा नासतना जी येयल्या ताका सरकार नांगी. सरकार तुका व्हरतें दिरवें आसतलें. लुकाच्या वांजेलांत आवस्वर 18 आनी 22 एक ग्रेस्त तरणाटो येता. जेजू सर्गीचें रास असणाचें जिवीत हांवें जोडी जाल्यार कितें करी जाय म्हणटाना जेजू कितें म्हणालो ताका ऐका. इतलें आयकून लूक 18:22 जेजून ताका म्हळें तुवें करी जाय जाल्लें एक मात्र उणें आसा. तुजें कितें आसा तें सगळें वीक आनी मेळ्ळलो दूड दुर्बळ्या वांटून दी. सरकार तुका दिरवें आसतलें. तुजो त्याग कितलो तितलें तुका दिरवें राखोन आसा. देखून आज भाव भयणीनो काल आमी देवाची उतरां आयकल्या पावना. ती सर्गीची देणी तुवें आनी आमी आपणाय जाय, ती पूं जाय जाल्यार तितलोसो त्याग सांपावला बरी, तितलोसो त्याग एलिशा बरी, तितलोसो त्याग केलो जेजूच्या शिसांनी. पेद्रुणांनी आंद्रीन कितें केलें आयका. मातेवास वांजेला वस्वर 4 आनी 20 कितें म्हणटा. तांणी कितें केलें
आपल्या दोन्ही आणि जाळां सांडली आणि तक्षणच आपले जाळां सोड ते त्याच्या ओ पाटल्यान त्याग गेले. तक्षणच तांणी जाळां सांडली दोन्ही सांडल्यो आपल्या बापायक सांडले आणि ताच्या पाटल्यान गेले. ताच्या फाटल्यान गेले. मागीर 22वी ओळ तक्षणच माचवो आणि आपल्या बापायक सांडून ते त्याच्या पाटल्यान जुआवण्यानी गेले. जाकोबानी कितें केलें मासवो सांडलो जाळां सांडली बापायक सांडले आणि ताजो माथेवास म्हणजे वचो 9 वळी कितें सांगता सुंका काट्यार बसलेल्या लेवीन कितें केलें माथेवान एक मॅथ्यू 9:1 एक जेजू एक दोणेर सोडलो. मॅथ्यू चॅप्टर 9:1 9:9 थंयसो मुखार चलत वेता आ. जेजून सुंका कट्यार बसून असलेल्या मातेव म्हणल्याक देखलो. आ. जेजून ताका म्हळें म्हळें, ये ये म्हज्या पाटल्यान. म्हज्या फाटल्यान माते उठलो आणि त्याच्या पाटल्यान उठलो गेलो. आणि फाटल्यान गेलो. जाकेव देंवलो आणि ताच्या फाटल्यान गेलो. जायते दाखले आसात भाव जायते दाखले आसात. देखून आज तुजो त्याग कितलो म्हणल्यार तुका आसता विचार तितली तुका दिरवी राखोन आसात पुंजोवंक ह्या संवसारांत आसतनाच सर्गीच्या राजाक वचोवंक. देखून ती दिरवी पुंजोवंक आमी आस्तावन कशी वरया जें कितें ताका मानता तेंच करूंक. मात्र न्ही जी दिरवी आमी पुंजयल्या त्या दिरव्या मुखांतर ताका महिमान जावन दीत ताचें राज प्रगट जावन दी आनी हेरांक ही दिरवी जोडूंक वाट उक्ती जावन दी म्हणून आमी मागया बापाचे पुताचे आनी पवित्र आत्म्याचे नांवी आमेन.